दाखयता आपल्या गोपाक बाप आपयता आपल्या भुरग्याक वाट दाखयता आपल्या गोपाक ताचे संगे रावूंक येया तुमी स्तुती ताची करूंक सरा लागी ताचे संगे रावूंक येया तुमी स्तुती ताची करूंक सरा लागी बाप आपयता आपल्या भुरग्यांक वाट दाखयता आपल्या गोपाक बाप आपयता आपल्या भुरग्यांक वाट दाखयता आपल्या गोपाक संवसार पयलीं संपोवन आमी वचोंक आसा आमचेच व्हडलें सडोन आमी पावोंक आसा संवसार पयलीं संपोवन आमी वचोंक आसा आमचेच व्हडलें सडोन आमी पावोंक आसा तयार जावा वेळ आयलो भायर सर आयलो तयार जावा वेळ आयलो भायर सर आयलो बेगीनच तुवें पावच्या सर्गी राजा बेगीनच तुवें पावच्या सर्गी राजा बाप आपयता आपल्या भुरग्यांक वाट दाखयता आपल्या गोपाक बाप आपयता आपल्या भुरग्यांक वाट दाखयता आपल्या गोपाक सर्वंक लागीं हाडूंक मोडून जेजू आयलो बापा समोर दाखोवन तो खुर्सार मेलो सर्वंक लागीं हाडूंक मोडून जेजू आयलो बापा समोर दाखोवन तो खुर्सार मेलो पाती तू बापाक पाटलाव कर जेजूचो पाती तू बापाक पाटलाव कर जेजूचो संसांचो तुका तो वासयता आसा संसांचो तुका तो वासयता आसा बाप आपयता आपल्या भुरग्यांक वाट दाखयता आपल्या गोपाक बाप आपयता आपल्या भुरग्यांक वाट दाखयता आपल्या गोपाक ताचे संगे रावूंक येया तुमी स्तुती ताची करूंक सरा लागी ताचे संगे रावूंक येया तुमी स्तुती ताची करूंक सरा लागी बाप आपयता आपल्या भुरग्यांक वाट दाखयता आपल्या गोपाक बाप आपयता आपल्या भुरग्यांक वाट दाखयता आपल्या गोपाक बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन आमच्या स्वामी जेजू ख्रिस्ताची ती कृपा देवा समोग आणि पवित्र आत्म्या सह आमचे एकवट सदांच तुमचे सवे आस तुमचे सवे आसो मोगाच्या भावान आणि भयण्यान आम्ही हे मागण्या सुरू केले म्हणून बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे म्हणून कुर्साचो गुर्त काढ हो कुर्साचो गुर्त आम्ही काढलो आणि आम्ही हे मागण्या सुरू केले आणि ह्या कुर्साच्या गुर्तांत 8 आपूण आसा संपूर्ण सत मात्र ह्या कुर्साच्या गुर्तांत 8 आपूण आसा जैत ह्या कुर्साच्या गुर्तांत 8 आपूण आसा जिवीत देखून आज त्यांचं जैत त्यांचं सत त्यांचं जिवीत संपूर्ण तरान जोडचे खातीर देवाच्या उतरा मुखांतर ह्या कुर्सांतय कितें तिका 8 आपूण आसा लिपोवन आसा तें सगळें जाणां जावंक आमकां आमी कळतें करया मात्र न्ही कुर्सार उमखळलेलो जेजू ताणें आमकां सुटका सोडून जोड दिल्या म्हळ्यार सत आमी मानून घेवया तो जैतेवन जाला आनी सर्गाक सोडून गेला आनी आमची
आनी बापाची वळख म्हळ्यार बापाची वळख आमकां दिवन आनी आमकां बापा सशीची वाट दाखोवन गेला. देखून आमचो संपूर्ण भावार्थ जेजूच्या त्या जैतवंत कुर्सा मुखांतर ह्या कुर्साच्या मरणा मुखांतर आमकां देवाची खरी वळख ताणें दिवन तो गेला. देखून हो भावार्थ आमचो सांबाळया. मात न्ही ह्या भावार्थाक आमी साक्ष जावया. हो भावार्थ सांबाळूंक ह्या भावार्थाक साक्ष जावन जियोंक आमी सुकल्या तर देवा लागचें आनी पेल्या लागचें आमी भोगसाने मागया आनी म्हणया हांव पातकी सर पदरा देवा आंदूक खांबावा भयणीनो म्हजो गुन्हे हांव सारून सांगता म्हण हात जिंतून तोंडां तुसारून वायटा धरून आनी बरें सोडून आमी जायतीं पातकां केल्या. ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो व्हड अपराध ह्या पासून सदां संपाद बरी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आंदूक खांबावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्परा देवा लागीं विनंती करत मी प्रार्थना. सर पदुदा देव आमची काकलूत करून सर आमची पातकां भोगसून आमकां ससण्याच्या जिविता पावो. Sumia kaklutka, sumia kaklutka, Krista kaklutka, Krista kaklutka, sumia kaklutka, sumia kaklutka. महिमा देवा उत्सर्गी आणि शांती त्याच्या इष्टात संसारी सर्वे स्फोरा देवा सर्गीच्या राया सर्वोदेता देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका धीर वाजता तुझ्या थोर वैभवा पासून आम्ही तुका वाखणटा. सौम्य जेजू ख्रिस्ता बापाच्या एकाच पुत्र सौम्य देवा देवाची शिणे तो संसाराचे पाप काढताय आमची काकलूतका. तू बापाच्या उजव्याक बसलाय आमची मागणी मानून घे कित्यो पवित्र सांगाती देव बापाचे महिमे जेजू ख्रिस्ता एकलो संपवी एकलो सो ईश्वर एकलो सो परमेश्वर. सर्गीच्या भोव मोगळा बापा तुवें आमचो इतलो मोग केलो की तुज्या एकल्या आस्पताक ह्या संवसाराक धाड आमच्या आनी सगळ्या मनशाकुळाच्या सर पातकां खातीर कुर्सार मरोन रगत व्हरोन ताणें आमकां परत तुजें भुरगीं जावन जियोंक तुजे समेत एकवटायल्यान देखून कुर्सा मुखांतर आमकां मेळिल्लें जिवीत ताज्या कुर्साच्या मरणा मुखांतर आमकां मेळिल्लें त्या बोक्सांनी आमी सांबाळूंक आनी ह्या जिविताक साक्ष जावन जियोंक तूं आमकां करपा दी. हे मागणी आमी करता ते आज तुज्या पुता जेजूचे नवे. गणन अध्याय 20:1-4-9 पितोळचो सोरोपो लोक होर दंगरातावन भायर सरलो आनी एदोमाच्या देशाचो बोवाडो काडून वेचे खातीर तांबड्या दर्याच्या वाटेन गेलो. वाटेर लोकांची सस्तीकाय सुकली ती देवा आनी मोइजे विरोध उलोवंक लागली म्हणून आमकां इजिप्तांतली कित्याक भायर काडली अरण्यान मरोंक हांगा कान ना उदक ना आमकां ददोशी करीन येतल्या ह्या कानाचो आमकां कांटाळो आयला. देखून सरेस्परान लोकां मदें विकाळ सोरोप धाडले ते लोकांक साबले आनी तांचे पैकी जायतीं मेली. तेदना लोक मोइजे सरशी आयलो आनी तांणी म्हळें आमी सरेस्परांनी तुजे विरोध उलोवंक पाताक केले ह्या सर्पाक आमचे मदले काडचे खातीर सरेस्परा लागीं विनंती कर. देखून मोइसेन लोकां पासत मागलें
आनी सरेस्प्रान मैजेक म्हळें, एक पितळचो सोरोप कर आनी तो एका खांब्यार उबार. सोरोप सापलेले व्यक्तीन ताचेर दिश्ट घाल्यार ती वाचतेली. देखून मैजेन एक पितळचो सोरोप केलो. देवाचे उतार हे. देवाचे वडोपकार. जेजू ख्रिस्तोमी देवाची ती शेळी, संसाराचे पाप काढून आमकां सोडलेली. जेजू ख्रिस्तोमी देवाची ती शेळी, संसाराचे पाप काढून आमकां सोडलेली. जेजू ख्रिस्तोमी देवाची ती शेळी, संसाराचे पाप काढून आमकां सोडलेली. जेजू ख्रिस्तोमी देवाची ती शेळी, संसाराचे पाप काढून आमकां सोडलेली. रगत वारून कुर्सार मरून सोडवण ताणे केली. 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 अपराधाचो पातका भोगून सुटका आमकां दिली. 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 जेजू ख्रिस्तोमी देवाची ती शेळी, संसाराचे पाप काढून आमकां सोडलेली. जेजू ख्रिस्तोमी देवाची ती शेळी, संसाराचे पाप काढून आमकां सोडलेली. सतानी तीन आमकां चलो वाट ताणे केली. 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 सर्व मोगान लागीं हाडून वळख ताणे दिली. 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 जेजू ख्रिस्तोमी देवाची ती शेळी, संसाराचे पाप काढून आमकां सोडलेली. जेजू ख्रिस्तोमी देवाची ती शेळी, संसाराचे पाप काढून आमकां सोडलेली. ल्हाना व्हडा गरजेन पावोन सेवा ताणे दिली. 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 दुस्मानाक भोगसून ताणे आमकां देख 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 दिली. जेजू ख्रिस्तोमी देवाची ती शेळी, संसाराचे पाप काढून आमकां सोडलेली. जेजू ख्रिस्तोमी देवाची ती शेळी, संसाराचे पाप काढून आमकां सोडलेली. फिलिपिकारांक पत्र अवस्थ 2 वोळ 7-11. फिलिपिकारांक पत्र अवस्थ 2 वोळ 7-11. सैमान तो देव तरी त्या समासपणाक तो लबदोन रावलो ना. बागार मनशा सारको जावन गुलामाचें रूप घेवन ताणें आपणाकच पूर्णपणी खाली केलो. मनशा रुपान तो दिश्टीक पडलो आनी आपणाकच कालतोकन मरणापुर्यान कुर्साच्या मरणापुर्यान तो विधेय जालो. देखून देवान ताका ती उंच उबारलो आनी सर्व नांवां प्रास वर्तें नांव ताका दिलें. अशें ताणें कुशी वेली भागवत जय म्हूण ह्या नांवाक हर एक दिंबी, सर्गी, संवसारी आनी पाताळी आनी परगटी जय म्हूण हर एक जिबेन देवा बापाचे महिमेक जेजू क्रिस्त म्हूण सोमी. देवाचे उतर हे. देवाचे वडोपकार. हालेलुया सर्वेस्वराचे जय जय. हालेलुया सर्वेस्वराचे जय जय. हालेलुया सर्वेस्वराचे जय जय. सर्वेस्वराचे जय जय. तुझे सर्वाज्ञा भक्तीनी आळता. तुझे नियमा पूर्वे न पाळता.
तुझे स्वरूपा देस हांव ते पातेता सोम्या सोमो करता हालेलुया सर्वेस्परा जय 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 हालेलुया सर्वेस्परा जय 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 हालेलुया सर्वेस्परा जय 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 सर्वेस्परा जय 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 सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो साजुआ प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका सोमिया जुआंचो शुभ वर्तमान अवस्था 3 आणि वळू 13 ते 17 पर्यंत सेंट जॉन्स गॉस्पल चॅप्टर 3 वर्सेस 13 to 17 सर्गीन तावन देवान आयिल्लो मनशा पोस शिवाय एर कोणी सर्गी सोडून गेल्लो ना जशें मैजेन अरण्यांत सरपाक उबारलो तशें मनशा पुताक उंच उबारूंक जाय तोवर ताका सत म्हणटल्या हर एकल्याक सस्नीक जिवीत लाभतलें देवान संवसार सोसो मोग केलो की ताणें आपल्या एकल्याच पुताक ओपून दिलो ताका सत म्हणटल्या कोणाचोच नाश जायना जावच्याक बगार ताका सस्नीक जिवीत मेळच्याक कित्याक देवान आपल्या पुताक संवसारांत धाडलो संवसाराची नीत करच्याक न्हय बगार ताचे मारिपा संवसाराची सोडवण जावच्याक देवाचें उतर हे वखणी तुका क्रिस्ता सर्गींत हांव देवान आयिल्लो मनशा पोत एकलो शिवाय कोणूच सर्गाक सोडून गेल्लो ना सर्गाक सोडून देवाच्या बापाच्या उजव्याक मेमेवन जावन आसल्या जेजूक आयकोंक आयिल्ल्या म्हज्या मोगाच्या भावान आनी भयण्यान राजीव गांधी आमच्या देशाचो प्रधानमंत्री जावन आसतना हे पुटी ताणें त्या तिहार जेलाक भेट दिली आनी थंय बंद्यांत आसले जायते कैदी तो सगळ्यांक पळोवंक येता मेळोवंक येता आनी एका सेल म्हणटात त्या सरळ आनी बंद कर्ण भितर सांकळींनी बांदून घाल्ल्या एकल्याक ताणें पळयलो एकदम कठोर धारून काळजासो जायत्यांच्यो खुनी केल्लो जायते अपराध केल्लो कैदी ताका खोड्यांनी बांदलें सांकळींनी हात पाय बांदून ताका कुडांत घाल्लो आनी ताका मेळोवंक येताना पळोवंक येताना त्या कैद्याच्या गळ्यांत एक कुरीस आसलो आनी तो कुरीस पळोवन राजीव गांधीन म्हळें एक क्रिस्तांव सायबा तूं गळ्यांत कुरीस घालाय एक क्रिस्तांव जावन तुवें हें पळय केलाय कितल्या जाणांच्यो खुन्यो केल्याय मात न्ही जायते अपराध तुवें तुवें आदारले लज दिसना गे तुका म्हणून ताका विचारतना त्या कैद्यान म्हणलीं उतरां हो कुरीस जेजू मेल्लो कुरीस न्ही हो कुरीस जेजू मेल्लो कुरीस न्ही तेच्या उजव्याक आनी दाव्याक आसले सोर मेल्लो कुरीस म्हणाल आज तुमी पळयतात भाव भयणीनो सबार आतांची युवा जन अनबावटी अक्रिस्तांव मात्र न्ही क्रिस्तांव सयत तांच्या खानांनी कुरीस उमकाळटात तांच्या गळ्यांत ती कुरीस उमकाळटात दोळ्यांच्या आश्डेंकी कुरीस उमकाळटात मात न्ही थोड्यांच्या बोंबलेकी कुरीस उमकाळटात आनी तुमी जाणात आनी खंयसर खुर्साचो कितें म्हणटा अपमान करून खंय खंय कुरीस ते घालून प्रदर्शन करतात कित्याक जायत्यांक ह्या खुर्सांत कितें आटापण आसा म्हळ्यार कळीत ना आमी म्हणटा करजमात नमन आनी प्रणिपा तुका ये जेजू क्रिस्ता कित्याक तुज्या भाग्यवंत कुर्सा वरवीं सोडयलाय सगळो संवसार तुज्या भाग्यवंत कुर्सा वरवीं सोडयलाय सगळो संवसार
कुरी सावन असं सोडवण्याच्या हातेर त्या कुर्सार जेजू उमकाळलो त्या कुर्सार ताणें रगत वरयलें देवा मध्ये आनी मनशा मध्ये मध्यस्थ जावन ताकाच ताणें समर्पीत केलो बली भेटयलो देखून तुज्या भाग्यवंत कुर्सा वरवीं सोडयलाय तुवें सगळो संवसार ल्हान भुरगीं आसतना तुका आनी म्हाका आमकां पयलें कितें शिकयल्लें तुमकां कितें शिकयलें हांव नेना म्हाका आतां एवढो आसा म्हजो हात धरन म्हज्या आवयन ह्या बापायन ह्या आजयेन पयलें तंताकुत्ताचे कुरवेन नेवर आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मानांतली सांगा सांताक्रुसाचे कुरवेन निवार आमकां हे देवा बाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी कुर्साचो गुर्तू कोपालारी कुर्साचो गुर्तू वोंटांचेरी कुर्साचो गुर्तू काळजाचेरी मात्रणी आनी बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी म्हणून काडूंक शिकयल्ले वय मू एकल्यान एक मांकडाचें पील आनी पोसलें मांकडाचें पील सबार जाण पोसतात न्ही ल्हान पील आसतना हाडून पोसून त्या मांकडाक गुडान दवरलो भायर हाडनातलो भायर हाडल्यार तुमकां कोत्ता न्ही हो मांकोड हाका मांकोड करता तें गुडान तें आसलो आनी ताका जायते कान दितालो सकाळीं दनपारां सांजेर पूण अचानक कितें जालें एक दीस हो नातल्या वेळार हो मांकोड गुडांतलो भायर आयलो आनी धांवलो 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 धांवले करून रुकार सोडलो ल्हानशें व्हडल्या रुकार वयर उबारेर उंचायेर वचून बसलो हाका खबर मेळटा चो आपयता हे रे बाबा हे रे राजा हे रे बाळा हे रे म्हणना हो खंय येता बरो हेंकर मांकोड हाका मांकोड करता कितले आपयल्यार येना शेजारच्यानी येवन आपले हे सकले सकले म्हळ्यार कोणे बोब मारल्यार येना फातर उडयल्यार येना कितेंय खावंक दाखयल्यार येना कोणें कितें केल्यार मांकोड रुका वयलो सकला येना आतां कितें करचें हाका मांकोड जाय ताणें पोसुल्लो ताका मोगासो कसो म्हण ताका सकला हाडिजे म्हणटाना हांव सकड तांचे प्रयत्न करनासतना तेणें येतालो एकलो कापुजीन प्राद ताजें कोंत कोण घेवन तेच करून वेता वेताना ताजे कडेन सांगलें फादर कशें म्हणे आमच्या मांकडा सकला हाडा म्हणून हो वयर गेला आगे जायत पळया सकला हाडी ताका म्हणलो प्राद कापुजीन प्राद आनी ताणें मागणें केलें दोळे धांपून मागणें केलें मात्र न्ही व्हडलें बेसांव दिलें व्हडलें बेसांव दिलें बेसांव दिल्लेंच मांकोड फुडक करून सकला सोकड्यांक यो जाप पाद्राबाचें बेसांव जावयेत पाद्राबाच्या बेसांवाचें बळ सकत जावयेत म्हणून सकट विजमीत पावतना सकयल देंवन आयिल्ल्या मांकडाक धरन हो मांकडाचो येजमान म्हळ्यार माली हाका विचारता पाद्राबाई फादर तुमी बेसांव दिलें आनी मांकोड सकला आयलो जावयेत तुमचे मागणे बारी फळां दीक आनी तुमचे बेसांवय व्हडलें फळां दीक म्हणटाना पाद्रापार म्हळें हांवें बेसांव दिवना ताका मांकडाच्या भाशेन हांवें इतलेंच म्हळें सकला देव ना जाल्यार रूख कातरता म्हळें सकला देव ना जाल्यार हांवें मांकडाच्या भाशेन ताका सांगलें तो भियान देखून साबार जाणांक कुर्साचो गुर्तो असो जाला मांकडाक सांगल्या बरी सकला देव ना तर रूख कातरता म्हणल्या बरी आज भाव भयणीनो गुंडायेन आमी समजून घेवया आतां धर्म आसात न्ही संवसारांत धर्म आसात की ना जायतेच धर्म आसात वय मू हर एका धर्माचो एक संकेत आसा कितें आमचो गुर्त आसा वय मू क्रिस्तांव धर्माचो गुर्त कितें हिंदू धर्माचो मुस्लिमांक चंद्र आनी नखेत्र वय मू तशेंच जुदेवांक तें काले म्हणटात स्टार कळ्ळें उल्टा स्टार कळ्ळें स्टार म्हणटा ताका पळयलां तुमी तशेंच आनी कोणाक स्वास्तीक म्हणलें वय की न्ही आनी कोणाक खंयचे खंयचे आसात वय मू पूण आमकां क्रिस्तांवांक ह्या कुर्साच्या गुर्तान कितें आटापून आसा
त्या कुर्साच्या गुर्तांत कितें आतांपण आसा हांगा बापाच्या विशयान पुताच्या विशयान पवित्र आत्म्याच्या विशयान हांवें शिकोवन दिल्ल्या वेळार त्रिएक देवा विशयान शिकोवन दिल्ल्या वेळार हांवें केदाळे न्ही शिकोवन कशी सुरू करची बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी बापाचे म्हणून खंय आपडटा पुताचे म्हणून खंय आपडटा आनी पवित्र आत्म्याचे म्हणून खंय आपडटा पयलें ह्या कुर्सांत आटापून आसा बाप पूत आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट आमी एक कंतार म्हणटा नामान तुका नामान पुता नामान स्पिरिता त्रिएक नामान बापाक नामान पुता नामान स्पिरिताक त्रिएक ताळे उबारून तांकां नावाडया ओडा संतोसा तगड कळव्या गुरतो मोगाच सगळां तो कळस गुटवो ते गांसो गुटवो ते गांसो पयलें ह्या कुर्सांत आटापून आसा वो त्रिएक देवाचो गुटू उत्पत्ती ग्रंथावस्वरी 1:26 सांगता न्ही उत्पत्ती ग्रंथावस्वरी 1:26 जेनेसिस चॅप्टर 1:26 आणि देवान म्हळें आमच्या स्वरुपाचो आतां ऐका हे म्हजें उतार न्ही देवाचें उतार आमच्या सारक्याचो आमच्या स्वरुपाचो आणि आमच्या सारक्याचो मनशाक आमी करूया मनशाक न्ही मनशाक आमी करूया देवान म्हळें आमच्या सारक्याचो म्हज्या सारक्याचो म्हणून ना हय मग आमच्या सारक्याचो आमच्या स्वरुपाचो मनशाक म्हणून ना मनशाक म्हळें कितें समजलें तुमकां मनशाक म्हणटाना हर एका मनशा तें बापाचें सारकें आसा पुताचें सारकें आसा पवित्र आत्म्याचें सारकें आसा वय मो हें आमी मतीन धरिचें आतां बापाचें सारकें कितें हांगा कालच वस्तेरी जाली वय मो 100 जाणांनी साक्ष दिली मात्र न्ही 100 जाणांनी 3 दिसांक आराधना वेळार आमकां देव आसा म्हणून कळ्ळें देवाची आमकां खरी वळख जाली आनी देव खंय आसा खंय ना म्हणून कळ्ळें देव कोण कितें जावन आसा म्हणून कळ्ळें देव खंयसर बिडार करता म्हणून कळ्ळें हय मू 100 जाणांनी हांगा वस्तेरी केल्ल्यान हांगा साक्ष दिली हाच्या पयलीं तुमी दिल्या आतां बाप म्हळ्यार कोण आनी बाप म्हणून आमी खंय आपडटा कपालार आपडो वय मू आनी बाप कोण देवाच्या उतरा प्रमाणे जानवाई शब्द मोग शांती आत्मो वय मू बापाची वळख थंय जाता पण आमी बापाचें म्हण कपालाक सांगतना पयलीं आमच्या मतीन कितें जाता कपालांत या मतींत या तकलेंत कितें उपज जाता जानवाय खंय थावन येता तुका आनी म्हाका आमकां दैवीक शब्दा देवा म्हज्या बापा दैवीक शब्दा देवा म्हज्या बापा मनांत म्हज्या बिडा तुजें मनांत म्हज्या बिडा तुजें आतां बाप म्हणटाना कितें शब्द न्ही म्हळ्यार संदेश आतां देवाचें एक सारकें कितें आसा जुवांच्या पयल्या पत्रांत वस्वरी 1 आनी वळ 5 कितें म्हणटा 1 John chapter 1:5 आमी ताचे तावन आयकल्लो आनी तुमकां परगट करता तो संदेश हो संदेश हांगा अवसर म्हळ्यार केदाळ सांगचें देव म्हळ्यार शब्द शब्द म्हळ्यार आवाज न्ही शब्द म्हळ्यार अक्षर न्ही शब्द म्हळ्यार भास न्ही शब्द म्हळ्यार एक खंयची कोंकणी म्हळ्यार आमी इंग्लीश हिंदी भास न्ही शब्द म्हळ्यार देवाचो शब्द जावन आसा देवाचो शब्द बरो देवाचो शब्द बोरे कबार देवाचो शब्द सासणीक जिवी देवाचो शब्द जावन आसा देवाचो शब्द बरो संदेश देवाचो शब्द बोरे कबार देवाचो शब्द देखून पुरा देवान रसतना कशें रचलें देवान म्हळें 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 वय मू संवसाराचें रचन जालें देवाच्या उतरां उजवाड पांकलो काळोख संपलो ताच्या एका सूत उजवाड पांकलो काळोख संपलो ताच्या देखूनच आमच्या त्या शब्दा वरवीं आमकां संदेश लाभता शब्दा वरवीं आमकां जन्माय मेळटा शब्दा वरवीं आमकां सगळीं सता आमी सरगोट आमकां
उगडाप जातात मात न्ही त्या शब्द मारी पातत आमकां बरी कबार आमकां देव हाड दिता वय की न्ही आतां शब्द आसलो थंय रावलो गी देवाच्या उदक येता मनीस जालो वय मनशाक सैम कितें आतां एका बऱ्या मनशाचो शब्द मनीस जालो न्ही आयच्या हातूं शुभ वर्तमानांत आमकां आयको मेळटा मागीर जॉन सुवांजेला 3:16 कितें म्हणटा जॉन 3:16 देवान संसार असो असोय मोग केलो की आतां ह्या मोगाचो गुर्तकोण देवाच्या मोगाचो गुर्तकोण देवान तुजो मुजो आमचो केल्ल्या मोगाचो असली गुर्तकोण जेजू वय आतां मोग तुज्या मनांत की तुज्या काळजांत मोग आमकां उपजता मनांत की काळजांत वय आनी देवाचो मोग कोण जेजू बापाचे आनी पुताचे म्हणून आमी खंय आपडटा काळजांत आपडटा काळजांत आसा मोग मात्र जेजून हाडली शांती जेजून हाडलें समाधान जेजून दाखयली दया माया काकळूत जेजून दिल्ली सगळी कृपा जेजूचें सगळें कितें म्हणटा बरेंपण सगळें जिवीत मनशा रुपार मात्र न्ही तें आमच्या काळजांत दवरून जालें गे बसल्या जालें गी ह्या मोतीन ताजी जानवाय आपणाला जाली की आमी कितें करूंक आसा कार्य आनी करणे आनी हें कार्य करचें कोणें कोणें पवित्र आत्मा पूण तुज्या कुडीन ती कार्य करून दाखोवचें कोणें कुडीन तुज्या कुडीच्या विश्वानी आनी तातूंत कोण पयलें दोळे दाखयतात कान आयकतात तोंड उलयता पूण करण्यो करता कोण हातांक म्हज्या बळ दे म्हज्या फळ दे हातांक म्हज्या बळ दे कामांक म्हज्या फळ दे पायांक म्हज्या सांबाळवो जिणी म्हजी सुख पायांक म्हज्या सांबाळवो जिणी म्हजी सुफळ कर पायांक म्हज्या सांबाळवो जिणी म्हजी सुफळ कर म्हजे देखून आमी म्हणटा बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे बापी म्हजे थंय पोती म्हजे थंय पवित्र आत्मा म्हजे थंय आसतना हांव कितें जाता मंदीर देवाचें तुजें तें हजारपण बापाचें आनी पुताचें आनी पवित्र आत्म्याचें देखून हांवें दैवीक मोगा जेजू म्हज्या सौम्या दैवीक मोगा जेजू म्हज्या सो काळजान म्हज्या आयो बेडा तुजे काळजान म्हज्या येवन बिडा राव तूं सौम्या हांव तूं म्हाका ये कोण आसा हांव तुझ्या येण्या राव तूं सदा पाव तूं म्हाका राखून आसा दैवीक आत्म्या ये पवित्र दैवीक आत्म्या ये पवित्र कुडीन म्हज्या यो बेडार तुजें कर कुडीन म्हज्या यो बेडार तुजें कर राव तूं सदा पाव तूं म्हाका राव तूं सदा पाव तूं म्हाका राखून आसा हांव तुज्या येण्या राखून आसा पूण साबार जाणांक हो कुर्साचो गुर्त ह्या कुर्साचो संदेश एक पिशेपण म्हणटा देवाचे अवतार कोरिंथकारां बरोवन सांत पावल कितें म्हणटा कोरिंथकारां बरयलें पयलें पत्र 1:18 साबार जाणांक कुर्साचो संदेश एक पिशेपण पूण तुका आनी म्हाका आमकां कितें जावन आसा सारकें एक कोरिंथकारां बरयलें पयलें पत्र 1:18 नासा करतले वाटेन चलतल्या कोणाक हें पिशेपण कोणाक कानांत कुरीस घालतल्यांक आशड्यांक कुरीस घालतल्यांक बोंबले कुरीस घालतल्यांक आनी खंय खंय कुरीस घालून कुर्साचो अपमान करतल्यांक कुर्साचो संदेश कोणाक नासा करतले वाटेन चलतल्यांक कुर्साचो संदेश एक पिशेपण म्हूण दिसता कोण नासाच्या वाटेर आसात तांकां कुर्साचो संदेश एक पिशेपण पूण बाचावे करतले वाटेन चलतल्यांक आमकां तो संदेश देवाचे सामर्थ्याची रुजवात पूण बाचावेच्या वाटेर आसल्या तुका आनी म्हाका आमकां कितें आसा देवाच्या सामर्थ्याची रुजवात देवाच्या शक्तीची देवाच्या बळाची एक रुजवात भाव भयणीन आतां सांगता आतां हाजे पयलें हांवें तुका सांगलां आतांय कळनासतना न्हिदोंक वयच्या पयलें
म्हाका ल्हानपणार बाबान शिकयलें तें आतांय हांव करना आसा. थोड्यांक तें पिशे पोवन जावंक पुरो, पूण म्हाका न्ही. हांव न्हिदोंक वयच्या पयलें कुर्साचें बळ सैतानाक फळ, कुर्साचें बळ सैतानाक फळ, कुर्साचें बळ सैतानाक फळ. म्हज्या भोंवतणी कुर्साचो गुर्त घाल हांव न्हिदता. ल्हानशें मागणें कर, कुर्साचें बळ सैतानाक फळ. कुरीस पळयतना सैतान तरता. कित्याक? जर तर जेजू कुर्साचेर मरोंक नातलो सैतान जिखतो. कुर्सार जेजू जैतवन जालो देखून आतां सैतान तरता. आतां हे कुर्साक पळोवन कोण तरता? सैतान तरता. आतां तुजो भावार्थ खाली कुरीस न्ही, कुरीस खाली खाली गुर्त म्हणून हांव कुरीस खान गेलो आनी म्हाका सैतान आसा जाल्यार कुरीस खान घेता म्हळ्यार जायना. कुर्साचो संदेश सारकें ऐका. जायत्यांक परत्यान वाचती वळ नासाच्या वाटेर आसल्यांक तो एक नासा करतले वाटेन चलतल्यांक कुर्साचो संदेश. कुर्साचो संदेश गरजेचें. कुरीस म्हणून एक ल्हानसो कुरीस खान घेवन बसनाकात. ल्हानसो कुरीस तरी ताणें गेलो जेलांत आसल्या त्या कैदीन गेल्लो न्ही. पूण ताणें कितें म्हळें? ओ जेजू मेल्लो कुरीस, ओ चोर मेल्लो कुरीस म्हणालो वय मू. तेका हाली कुरीस हातान कान घेवन म्हाका बाच्या वेग कुरीस दिता म्हणून नाका. कुर्साचो संदेश एक पिशेपण म्हूण दिसता. नासाच्या वाट्यार आसल्यांक पिशेपण, पूण बाच्या वेग व्हरतले वाटेन तुका आनी म्हाका आमकां मोजे खातीर मोजे पासो मोजो जेजू कोर्सार मेलो पातकां खातीर रगात वारून म्हाका ताणें बाचाव केलो. पातकां खातीर रगात वारून म्हाका ताणें कुर्सार मरोन रगात वारून ओडोले आमी म्हणलें ओडोले आमी गायले न्ही. जेजू क्रिस्तो मी देवाची ती शेळी संवसाराचें पाप काडून आमकां सोडयलेली. जेजू क्रिस्तो देवाची ती शेळी संवसाराचें पाप काडून रगात वारून कुर्सार मरोन सोडवून ताणें केली. रगात वारून कुर्सार मोर सोडवून ताणें केले. आपरासोसून पातकां बोक्स सुडका आमकां दिली. आपरासोसून पातकां बोक्सून सुडका आमकां दिली. जेजू क्रिस्तो देवाची ती शेळी संवसाराचें पाप काडून आमकां सोडयलेली. जेजू क्रिस्तो मी देवाची ती शेळी संवसाराचें पाप काडून. पूण साबार जाणांक कुर्साचें मोरान म्हळ्यार शिराप. जुदेवान कितें चिंतिल्लें? कोण कुर्सार मरता तर ताजेर शिराप पडला म्हणून. गलात घरां बरोवन सांपल म्हणटा वचप 3:13. गलेशियन चॅप्टर 3:13 ऐका. आमचे पासून शिरापलो जावन कोण जेजू कितें करता? तुजेर मुजेर आमचेर आसले सगळे शिराप आमची पातकां घेवन आमचे पासून शिरापलो जावन आमचे पासून शिरापलो जावन क्रिस्तान आमकां नियमशास्त्रांतल्या शिरापांतली सोडयल्या. जेजून आमकां सोडयल्यांत नियमशास्त्रांतल्या शिरापांतल्या. नियमशास्त्र आमकां कितें आदारल्या शिराप पडटा समजता तुमकां? आयकलां म्हणून शिराप पडला म्हणल्यार म्हजी शिकोन आसा. नियमशास्त्र पाळी नासतना खंयचे शिराप तुजेर म्हजेर आमचेर पडल्यात. वडोले भावान सांगलें न्ही पातका विशयांत वय मू देवाचो भुरगो पाताक करिना. पूण नियमशास्त्रा विरोध, देवाच्या उपदेशा विरोध, ताज्या कायद्या विरोध, ताज्या खुशे विरोध, ताज्या योजना विरोध न्ही आमी पातकां केल्ली. देखून जेजून संवसाराक येवचें पडलें वय मू. देखून आतां कितें बरयलां वाचते वळ. आमचे पासून शिरापलो जावन क्रिस्तान आमकां नियमशास्त्रांतल्या शिरापांतली सोडयल्या. नियमशास्त्रांतल्या शिरापांतल्या सोडयला. पवित्र पुस्तकी बरोवन आसा. पवित्र पुस्तकांत बरोवन आसा. कुर्सार उमकळटलो हर एकलो शिराप पडलोलो जावं पळय बरोवन आसा. ते कोणाक कुर्साच्या मोरान माती कितें म्हणटात? कले मोरान ते हीन नालिसायचे मोरान ते सर मरना प्रास, फाशी दिवच्या प्रास, या कोणाची तकली कातरच्या प्रास. कुर्साच्या मोरान जावन आसा सड आनी सड लजे घालचे नालिसायचे पाताक सॉरी कितें मोरान.
खुर्सार उमकाळचो हर एकलो शिराप पडलेलो म्हणून देवाचे उतार सांगता. कित्याक ते शिराप आपणाचेर घेवन तुजे खातीर म्हजे खातीर आमचे खातीर खुर्सार मेलो. गरज आसली की ताका गरज आसली की देखून त्या मोरणा पैकी कीळ मोरणा पैकी अति नालिसाचें मोरण तो स्विकार करता. देखून साहज भाव भयणीनो हर एक फावटी खुर्साचो गुर्त घालतना ह्या खुर्साक आमी पळयतना हें तुज्या म्हज्या आमच्या मतीकेचे संदेश खुर्साचो संदेश. देखून तुज्या बागेंत खुर्सा वरवीं सोडयलाय सगळो सुटका. खुर्सा वरवीं तुका आनी म्हाका आमकां लाभल्या कितें? खुर्सा वरवीं म्हळ्यार खुर्साच्या मोरणा वरवीं जेजू खुर्सार मेल्ल्या वरवीं. एक हांगा केदाळ 10 उपदेशांची म्हळ्यार हांव शिकोवन दिताना केदाळ सांगचें हांवें कितले उपदेश आसात? कितले उपदेश आसात? 10 उपदेश आसात. वय मग ह्या 10 उपदेशांत पयले 3 उपदेश म्हाका आनी म्हज्या सरस्परा देवाक संबंद जाल्ले. तुमी 10 उपदेशांची शिकवण आयकल्या जाल्यार पयले 3 उपदेश म्हाका आनी म्हज्या सरस्परा देवाक उबोगांस म्हणचे हांवें उबोगांस वर्टिकल लायन. आनी उरले 7 उपदेश म्हाका आनी म्हज्या पेल्याक संबंद जाल्ले. वय मग 3 उपदेश म्हाका आनी म्हज्या देवाक संबंद जाल्ले. 7 उपदेश म्हाका आनी म्हज्या पेल्याक संबंद जाल्ले. सांगाता दवरतना कितें पळयतात तुमी? प्लस म्हळ्यार खुर्साचो गुर्त. वय मू ह्या खुर्साच्या गुर्तांत आठापून आसा तुजो संबंद देवा कडेन तुजो संबंद पेल्या कडेन कसो आसा जे कसो आसल्यार तुजें जिवीत केन्नाय प्लस जैताचें. साबार जाणांक हें कळीत ना. आतां तुमच्या परिक्षेन तुमकां प्लस मेळ्ळ्यार संतोश की मायनस मेळ्ळ्यार संतोश? सांगा. हें बरें कळटा आमकां. तुमच्या सांबाळान तुमकां मायनस मेळ्ळ्या बरो की प्लस मेळ्ळ्या बरो? सांगा. तुमकां खंयचें कोणी दिताना एक गिफ्ट दितना प्लस मेळ्ळ्यार बरी की मायनस मेळ्ळ्यार बरी? तुमकां मेळिल्लो मोग प्लस मेळ्ळ्यार बरो की मायनस मेळ्ळ्यार बरो? दीस वेता सडाची की उनो जायची? खुर्साचो गुर्त आमकां हें जिवीत वाडयता आनी सडयता. हर एक दीस म्हणल्यार बरी तुज्या जिवितांत आमकां देवा शिवेची वाट तशेंच आमच्या पेल्या शिवेची वाट आमकां दाखयता. देखून आज गुंडायेन हाजो आमी नियाळ करया. आयच्या वाचपा मारिपात आयच्या पयल्या वाचपांत आमी आयकया गणनशास्त्र अवस्वर 21:4-9. गणनशास्त्र बुक ऑफ नंबर्स चॅप्टर 21 आनी 4-9 पर्यंत ऐका. पितूळचो सोरोप. हांगा कोणाक मुखार दवरला? पितुरेसो न्ही पितुरी न्ही पितूळचो सोरोप म्हूण दिला. ब्रॉन्झ सर्पेंट. लोक होर दोंगरांतल्यान भायर सरलो आनी एदोमाच्या देशाचो बोवाडो काडून वेचे खातीर तांबड्या दर्याचे वाटेन गेलो. वाटेर लोकांची सोंसणीकाय सुकली. पळय आनी भाव भयणीन कश्ट कित्याक येतात? कश्ट कित्याक येतात? तुका ह्या म्हाका आमकां कश्ट कित्याक येतात? गुण जायनातली पिडा कित्याक येता? ह्या तुका आनी म्हाका आमकां सोलवणी कित्याक येता? सगळें का लोकांची सोंसणीकाय सुकली. देखून लोक कितें करता? ती देवा आनी मयचे विरोध उलोवंक लागली. जेन्ना तूं देवा विरोध आनी देवाच्या सेवाका विरोध उलयताय कितें जाता? म्हणून आमकां इजिप्तांतली कित्याक भायर काडली? अरण्यान मरोंक हांगा खाण ना उदक ना. आमकां दोशी करिनातलेल्या ह्या काणाचो आमकां कांटाळो आयला. पण देव नाका, देवाचो सेवाक नाका, देवाचें रास नाका. कितें देव दिता सेवाका मुखांत दाखोवन दिता या जोड दिता तें नाका. लोकांक कितें जाय? खाण जाय, संवसार जाय आनी संवसारा संबंद जाल्लें जायचे. आनी देखून कितें म्हणालो लोक? आमकां इजिप्तांतली कित्याक भायर काडली? इजिप्तांतली कित्याक तुवें भायर काडली? अरण्यान मरोंक. आमकां अरण्यान कितें हाडलें? आमी कितें मनजात्यो गी? अरण्यान कोण आसतात? मनजात्यो, सुकण्यो, जीवदाळ्यो, वयम, रूख झाडां, रानवट मनजा वय न्ही. आमी इजिप्तांत बरें करून खावन जेवून आसल्या. हांगा खाण ना, हांगा खाण ना, उदक ना. आमकां दोशी करिनातलेल्या ह्या खाणाचो आमकां कांटाळो आयला. पळय न्ही, जेन्ना आमी संवसाराक चिटकाता, लाभ जाता, आशेता, बाबीन संवसारीक खाणा जेवणाक
हे आमकां पयस व्हरता देवातावन. देखून त्या वेळार आमकां आमच्या दोळ्या आमकां कुरीस आसल्यार आमकां समजायचें कितें जालें इस्रायली तांकां आरण्यांत तेंचो तुका आनी म्हाका आमकां जाता जावंक वेता म्हणून. जेन्ना आमी देवातावन पयस वेता आनी ह्या संवसाराक आशेतावन लाभ जाता. संवसाराची इश्टघात करची म्हळ्यार देवाचे दुस्मान जावचे म्हण तुमी नानान म्हणटा वय मू जाकोब अवस्वर 4 निवळ 4 कितें ऐका जेम्स चॅप्टर 4 and verse 4. अविश्वास्यानो या संसाराची इश्टघात करची संवसाराची इश्टघात करची म्हळ्यार देवाचे दुस्मान जावचे म्हूण तुमी नेणान. आतां संवसाराची इश्ट जावचे म्हळ्यार कितें? संवसाराचे इश्ट जावचे म्हळ्यार कितें? संवसारी लोकां बरी संवसाराक आशेवचें. आशे नाका तो संसार हो थोड्या दिसांचो वैभव. आशे नाका तो संसार हो थोड्या दिस वैभव. राजवडकी पदवी तुका नाका आज बोधीक दिरवे सुदीना. राजवडकी पदवी तुका नाका आज बोधीक दिरवे. पाठ कर या संसाराक पाठ कर. पयस कर देव साराक. जितले आमी संवसाराक लागीं सरता चिटकाता आशेता तितले कश्ट आमचेर येतात भाव भयणी. देखून सबार जण आमच्या वनी पयलें ऋषी मुनी म्हणटा आमी गुरू म्हणटा आमी या संन्यासी म्हणटा आमी ते संवसाराक पाठ करून खंय वेतले? दोंगराक वेतले, बरे विंगड जाग्याक वेतले, खंय शांत वातावरण आसा थंय वेतले. आनी ते वचून कितें करतले? खावंक वेतले की जेवंक वेतले की तपास करनासतले, मग्न आसतले ध्यानांत. म्हणजे तांचो संबंद देवा कडेन ते जोडून आसतले. ताका आतां बुद्धा कित्याक ताणें ताजे रावळेर सोडलें? रावळेर रांदता आसतना ताका ज्ञानोदय जाल्लें. खंयसर ताका ज्ञानोदय जाल्लें? त्या रुखामळांत. आतां सांग दाखयता खंयच्या रुखामळांत? पिपळीच्या रुखामळांत बसून आसतना दोळे दांपोवन संवसाराक दोळे दांपले ताणें. आनी ताजे आत्मीक दोळे ताज्या रसनाराक उक्ते केले ताणें. कोण म्हणलें तो ताज्या हाजे प्रमाणे. आनी ताका ज्ञानोदय जालें थंय. तो संवसाराक आतां पळय कोणी जालें सांत वय म्हाज्या परच्या एका शिकोवणे सांगलें न्ही गी आसिसो सान फ्रांसीस कितें म्हणटालो? तुमकां देवाची सेवा करूंक आसा तुमची ग्रेस काय आनी तुमचें कितें आसा आस्तबदीक दुबळ्यांक वांटा गरजेवंतांक दिया आनी तुमकां देवान दिल्लें देणीक घेवन मात्र सुम्याच्या सेवेक येया म्हणटालो. संवसार घेवन येनाकात. संवसार घेवन आमकां जेजू जशी येवंक जायना, देवा जशी येवंक जायना. देखून तो जेजून ह्या संवसाराचो मोकूर हांव संवसारांत आसा वय पूण हांव संवसाराचो जो वंजला वचो 17:15 जॉन 17:15 जॉन 17:15 संवसारांतले तांकां काड म्हूण हांव मागिना, तांकां काड म्हणून हांव मागिना, पूण तांकां वायटांतावन राख म्हूण हांव मागता. वायटांतावन राख म्हणून हांव मागता. जसो हांव संवसार आसूं न्ही पळय जेजू पळय म्हणटा जसो हांव संवसार आसूं न्ही तशीच ते संवसाराचे न्ही. जेजूच म्हणटा हांव संवसार आसूं न्ही, म्हजें राज ही संवसाराचें न्ही म्हणटा तो पिलाता कडेन. आनी जेन्ना तूं आनी हांव हांगा इस्रायल परत संवसाराची जावन आसली. इजिप्तांत आसतना तांकां देवाची वळख नासली. तांकां जाय आसलें खावंक जेवंक. तांकां कळाली कुडीच्यो गरजो मात्र. थंय कितें आसलें? मोगी आसलीं, दुदी आसलीं, तवशीं आसलीं आनी कालें आसलीं, पियाव आसलें, लसूण आसली, काळंगां आसलीं आनी कालें आसलें, मांस आसलें. देखून भाव भयण चड आनी चड आमी संवसाराची जाताना आमचेर कश्ट अणवरां चड येतात. देखून हांगा म्हजे विरोध आनी देवा विरोध ते पुरपुरतात, गुणगुणतात आनी कितें म्हणटात? आमकां इजिप्तांतली कित्याक भायर काडली? कित्याक आमकां इजिप्तांतली भायर? तें गुलामपण म्हणणें आमकां. आतां जाल्यार लोकांक असलें आत्मीक गुलामपण तांकां वडनी. कुडीचें गुलामपण म्हळ्यार कुडीक दादोशी करचें मात तांकां जाय.
तुका आनी म्हाका आमकां कितें जायची कुडीक दादोशी करचें गी आमकां आत्म्याक दादोशी करचें जीव दिवन प्रेराक मनशाची कूड खंयच्या कस हांव उलयलां ती उतरां तुमकां आत्मीक आमकां आतां जिवीत दिता कोण आमकां दादोशी करता कोण आमकां संतोश भरीत करता कोण आमकां उल्हास भरीत करता कोण बरें जेवल्यार गी आतां आदले हप्त्यान 3 दीस ब्रेस्तां शुक्रार सुनो 3 दीस हांगासर सोम्याचें जेवण आसलें वय मू तें जेवण आमकां चड पसंद जालें की हांगा भितरलें जेवण पसंद जालें तें घाली नांवां ती कित मात्र ताचेर कोणी गामान घालूं ना जावंक पुरो तें बरें आसलें आमकां खाली आमच्या पोटाची बुकता मग पूण ताजे वनी चड गरजेचें कितें आत्मीक जेवण आत्मीक पोशण इस्रायल प्रजेक तें मेळोना देखून तांकां कितें जाता तर देवा विरोध ते उपराटलेल्या वेळार म्हजे विरोध उपराटलेल्या वेळार देखून सर्वेस्परान लोकां मदें विकाळ सोरोप धाडले ओळ्यांनी आतां आमच्या जिवितांत सोरोप तेजें म्हण ना सोरपार पार जायते येतात कश्ट पिडाशिडा दुस्मान हें सैतानंत कालच म्हाका कोणी एकलो मेळ्ळो वस्तरेचो जाल्यार दोनूय फादर ताजे मारी सैतान काम करता तीनय फादर तिजे मारी सैतान काम करता देखून आमी जितले संवसाराक चिटकाता लाभ जाता तितले आमी संवसारांत नाना तराच्या कश्टांक मात्र दुस्मानकायेन मात्र न्ही विविध तराच्या कितें म्हणटात नासाक आमकां वाट उक्ती जाता देखून तांकां सोरोप सोंपलें अरण्यांत दुसरें कांय कितें आसता विकाळ सोरोप ते लोकांक साबले आनी तांचे पैकी जायतीं मेली आत्मीक रितीन कितलीं जाणां मरतात आज आमकां खबर आसा की संवसारा वरवीं संवसाराक आशिल्ल्या वरवीं संवसाराक चिटकाल्ल्या वरवीं इग्रेस्काय वडविकाय मात्र पदवी अधिकार आशोवन आज कितलीं जाणां आत्मीक रितीन आज अंतरतात परतो भाऊ हांगा म्हाका मेळूंक आयलो ह्या वस्तिरेत्रे वेळार स्नेहालयाचो भाऊ जोसेफ परतन तो म्हणालो तुमी आत्मे बचाव करचें काम करनासत फादर परतन कांय सुमार सबार पडटा म्हणालो आमी जावं पुरो तांकां सांडून गेल्ल्यांक वाटेर पडिल्ल्यांक व्हरून तांकां थंय दवरून तांच्या कुडी सपोज करता तांकां केल्ले भद्रते जोड दिता पूण तुमी हांगासर दिसांनी रात वावर करतात आत्मे बचाव करतात जाल्यार हांकां संवसारी मनशाक समजना ह्या संवसारी वडिलांक समजना तुमी करचें काम तांकां कितें कळीत आसो न्ही तुमच्या कामाक ते अडकळ हाडटात ताणेंच विचारलें हें संवसाराचें काम खंयचें आमी करचें तांकां हाडचें जावं दी नानोवचें जावं दी तांकां खावोवचें जावं दी वय तें करचें वय सगळ्यांक करूं जायना हर एक दिसा 800 लोकांक तो वेन लोकांत पिडेस्तांक आनी तांकां पळयतल्यांक जेवण दिता हर एक दिसा 800 लोकांक तो उलयता म्हणालो म्हयन्याक ताचो खर्च 22 लाख म्हयन्याक 22 लाख खर्च आसा ताका सगळ्या त्या तांच्या सांगाता ते आसलेल्यांचो तातूंत हिंदू आसात मुस्लीम आसात क्रिस्तांव आसात सर धर्माचे आसात पूण कोणी तो धर्म मुखार दवरना आमी जेजूक मुखार दवरून तुमकां फाव केल्लें कोणी हांगा रावूंक येवंक तुमकां हांगासर वचून तोसो या तुमकां सगळ्यांनी सांडलें पूण आज तुमकां हांगा सगळ्यां सांगाता रावंक मेळना तर कोणा वरवीं म्हज्या वरवीं न्ही म्हणटा तो कोणा वरवीं जेजू वरवीं देखून थंय सदांय मागणी आसा की सगळ्यांक मागण्यांत बसूंक तो म्हणालो आमी मतांतर करिना पूण जेजूच्या नांवान तुमकां आज रस्त्यार आसल्याक तुमकां खंय घरांत रावंक मेळना कांय खावंक जेवंक नासलेल्यान तुमकां जेजूच्या नांवान कितें मेळना खाण जेवण मेळना विणगे आसल्यार तुमकां जेजूच्या नांवान आज कितें मेळना पांगरोंक मेळना कोणेच तुमकां मोग दाखोवंक ना तुमी रस्त्यार पडोवन आसतना जेजूच्या नांवान आज हांगा आसल्या सेवा करतल्यान तावन आनी तुमच्या सांगात आसल्या दुसऱ्या भाव भयण्या तावन आज तुमकां कितें मेळ्ळा पळया भाव भयणी अशें चिंतिनात देखून मोग जेजू हाडून येयलो मोग पूण लोकांक जाय मोग देखून त्या खाणा खातीर ते उपराटले देखून विकाळ सोरोप येतात आनी तांकां सापतात आनी जायते मरतात आनी त्या दाळा मैजे सरशी आयलो आनी तांणी म्हणलें आमी सर्वेस्परा आनी तुजे विरोध उलोवन
पाताक केलें कश्ट येताना मात कळटा तें कित्याक हे कश्ट, कित्याक ही पिडा शिडा, कित्याक ही सलवणी, कित्याक दुस्मान, कित्याक हे अनवार, कित्याक हे विघ्न, कित्याक ही परिस्थिती म्हजी. हांव देवाचेर उपराटलां देखून, हांव देवाच्या सेवकाचेर उपराटलां. लोकूच सांगता म्हजें सांगू ना तुमी देवाचेर उपराटलात, म्हजेर उपराटलात देखून नाल्यार तुमचेर अनवार आयल्यान म्हणून ना. लोकूच येता आनी कितें म्हणटा परत्यान वाचती वळ. आमी सर्वेस्परा आमी सर्वेस्परा विरोध आनी तुजे विरोध उलोवन आनी तुजे विरोध उलोवन पाताक केलें. पाताक केलें. ह्या सोरपांक आमचे मदले काडचे खातीर सर्वेस्परा लागीं विनंती आमी कर. पाताक केलें देखून. ते आसा न्ही सिराकाच्या बुकांत अवसर 5:21 पळया ते आसा न्ही कशें तुवें पातकां तावन दावाचेर सरपात तावन दावलेल्या बरी. सरपां तावन जशें फोडून धांवतात तशें पातकां तावन फोडून धांव. कित्याक सिराकाचो बूक अवसर 21 आनी वर्ड 2. सरपां तावन जशें फोडून धांवतात सरपां तावन कशें फोडून धांवतात तशें पातकां तावन फोडून धांव. तशें तूं पातकां तावन फोडून धांव. कित्याक सरपा लागीं तुवें गेल्यार सरपा लागीं तूं गेल्यार तो तुका सापतलो. तो तुका सापतलो. ताचे दांत शिवाचे दांत ते मनशांचो जीव काडतात. हांगा इस्रायल प्रजे कळ्ळें आमी पाताक केलें देखून. पटी आतां आमी पाताक केलें देखून आमी सर्वेस्परांनी तुजे विरोध उलोवन पाताक केलें. पाताक केलें. ह्या सोरपांक आमचे मदले काडचे खातीर देखून हे सोरोप आयले, सोरोप साबले, देखून नाश जालो, जायते जाण मेले. देखून आज भाव भयण पळया न्ही आमी पातकांत आसतना कितले कश्ट तुजेर म्हजेर आमचेर येवंक नात, कितले दुस्मान तुका म्हाका आमकां उपजोंक नात, कितली खत बेसरांत आमी जियोंक ना. पूण ते पाताक साणून आमी देवाक लागीं सरल्या वेळार हें सकट पयस गेलांगी ना. पयलीं आशिल्ली खंत आतां आसाय, पयलीं आशिल्लें दूख आतां आसाय, पयलीं आशिल्ले दुस्मान आतां आसा ते आसा ते कोणाक आतां आसल्यार आसा एकलोच तूं व्हडलो. आमी जेजूक लागीं सरून नजो जेजूक वळखून नजो कोण तो सैतान देवसा शिंगासो वय म्हणून ताका हे आतां कांय करूं जायना. तुमी जेजूच्या हातांत आसल्यार न्ही गे. जेजून कितें म्हणा जोहांच्या मांजलांत वचो 12 आनी 32 जॉन चॅप्टर 12:32. आनी म्हाका म्हाका धरणीर तावन ऊस उबारलेल्या वेळार सर्व मनशां सर हांव म्हजे थंय व्हरतलो. हांव म्हजे थंय व्हरतलो. पूण ताच्या पयलीं 31 कितें म्हणटा 31 कितें म्हणटा ह्या संवसाराची झडती जावं सो वेळ हो आतांच ह्या संवसाराच्या अधिपतीक लोटून भायर घालतले. पळयानी गे जेन्ना आमी जेजूक ऊस उबारलेलो आसता पळय तो सैतान पळयताना कितें जाता सैतानाची झडती जातली, संवसाराच्या अधिपतीची झडती जातली. पूण तुमी जेजूक ऊस उबारतात जाल्यार ताका ऊस उबार लागीना. मागीर आमकां आयको मेळटलें हेच्या दुसऱ्या वचपाक. ताका ऊस उबार लागीना. पूण ताका ऊस उबारला बापा न्हू तुवें आनी हांवें ताका ऊस उबारी जे. Lift Jesus high, lift Jesus high, lift him up for the world to see. म्हणून आमी इंग्लिशान गायता म्हळ्यार जेजूक ऊस उबारा. जैताची वाट जैताची वाट जेजू म्हजी जैताची वाट, जैताची वाट जैताची वाट जेजू म्हजी जैताची वाट. देवान देवसराक सांगलें म्हजें तान फोड. देवान देवसराक सांगलें म्हजें तान फोड. म्हाका आज जैत मेळ्ळें. कोण आतां कोण आतां जैते वंदल्ल्या जेजू थंय. देखून तूं कश्टाताय आनी तूं पिड्यांत वळवळताय ह्या दुस्माच्या हातांत तूं सांपडलाय. वो इस्रायल लोक म्हजेस अशी येवन कितें म्हणटा आमचे खातीर सरस्पराक उलो मार. ह्या सरपांक आमचे मदले काडचे खातीर सर्वेस्परा लागीं विनंती कर. देखून भाव भयणीन पातकान पडलाय तर कश्टान सांपडला जाल्यार देखून ते आमच्या संकटा बंदागा व्यंकटरामान आमचे ताकात. खंयच्या एका तूं आसा कश्ट संकट बंदाग्यो कशा दिवे गोवेनु कष्ट संकट बंद्याग्यो ಸಂತೋಷ ದಿವೋ ಗೋವೆನು ನನ್ನ ಇಲುಬೆಯನು ಹೋಗುವೆನು ಆ ಗುರಿ ಮುಟ್ಟುವ ತನ ನನ್ನ ಶಿಲುಬೆಯನು ಹೊತ್ತು ಹೋಗುವೆನು ಆ ಗುರಿ ಮುಟ್ಟುವ ಮುಂದೆ ಹೋಗುವೆನು ನನ್ನ ಯೇಸುವಿನೊಂದಿಗೆ ಹಿಂದೆ ನೋಡದೆ ಹೋಗುವೆನು ಆ ಗುರಿ
ಹುಟ್ಟುವ ಹಿಂದೆ ನೋಡದೆ ಹೋಗುವೆನು आगोरे मो देखून सुजेंद्र म्हणा म्हजो पाटलाव करूंक कशी व्हरताय तर तुजो कुरीस घे आनी म्हजो पाटलाव कर. आतां कुरीस म्हळ्यार रुकाड असो कुरीस न्ही. कश्ट आमचेर आयल्या वेळ तुजे दिश्टावलाय मेळटलो दैवेकाद तुजो गळाय. ह्या इस्रायल पर्जेचेर कश्ट येवंक नासले जाल्यार विकाळ स्वरूप तांकां साबोंक नासले जाल्यार तांकां पश्चाताप ते भोगते नासले. मोइजे सरशीं ते येते नासले. सरस्पराक आमच्या खातीर उलो मार म्हणून ते नासले. देखून हांगा पळयान स्वरूप साबले जायते मेले देखून तांकां दुसरी वाट ना, आदार ना, आसरो ना. तांकां एकच वाट कोणाक उलो मारूंक सरस्वतीच्या सेवाक उलो मारूंक. आनी सेवाकान कोणाक उलो मारीजे देखून मोइजे सरशीं ते येतात आनी देखून मोइजेन लोकां बसोत मागले. लोकां बसोत मोइजेन कांय पाता करूं ना केल्ले. मोइजे पुरपुरले देवा विरोध. मोइजेन लोकां बसोत मागले आनी सर्वेस्परान मोइजेक म्हळें एक पितूळचो सोरोप कर आनी तो एका खांब्यार उबार. सोरोप सापलेले व्यक्तीन ताचेर दिश्ट घाल्यार. पळय आनी हांगा सरस्पर देव मोइजे कितें म्हणटा एक पितूळेचो सोरोप उबार म्हणटा. असली सोरोप उबारलेलो कुस्तो आसलो. हिंगा एका सरपाक धरून एका सरपाक वयर उबार म्हणल्यार मनयता आसले न्ही. तसले सोरोप उबारलेलो कितें जाता आनी कुस्तो वय. पूण हांगा मोइजे पितूळेचो सोरोप कित्याक उबार म्हणलो. त्या पितूळेच्या सरपान जीव आसा. पितूळेच्या सरपाक जीव आसा. रूप आसा वय मू रूप आसा पूण सरपाचें रूप आसा पूण जीव आसा ना. पूण हांगा देव कितें म्हणटा पितूळेच्या सरपाक उबार आनी त्या पितूळेच्या सरपाक पळयल्लेले सोरोप सापलेले व्यक्तीन ताचेर दिश्ट घाल्यार. कोणे पळयले न्ही सोरोप सापलेले व्यक्ती त्या पितूळेच्या सरपाक पळयले जाल्यार ती वाचतली. देखून मोइजे आतां आमी पितूळेचो सोरोप करून दवरल्यार सोरोप सापले वाचतात गे. मागीर आमकां आयको मेळटलें जशें मोइजेन अरण्यान ते पितूळेच्या सरपाक उबारलो तशें मनशा पुताक मागीर आयको मेळटलें. पूण हांगासर तांकां जेजूची वळख ना इस्रायल पर्जेक. पूण मोइजे सांगलें आनी मोइजे मारपा देवान कितें सांगलें देवाचें उतार तांणी आयकाची उतार तांणी पाळीची हें गरजेचें. थंय सवाल करूंक ना. देवान कितें म्हळें पितूळेचो सोरोप उबार कोणाक सोरोप सापला तांणी त्या पितूळेच्या सरपाक पळयल्यार म्हणजे अर्थ कितें. मोइजेन तांकां सांगल्या बरी देवान मोइजेक फरमायल्या बरी त्या देवाच्या उतराक तांणी परत कालतीमान घाल्यार ते वाचतले. आतां जाल्यार ही देवाचे उतार तूं स्विकार करता देवाच्या उतरा प्रमाणे तूं जियेता जाल्यार तूं वाचताय म्हळ्यार कितें जिवीत जोडटाय. आतां तुका म्हाका आमकां जिवीत कोण दिता. उता देता नवे जिवीत उतरांत आसा सतानी उता जावन आसा दैवीक सक उतरांत जिवीत उता देता नवे जिवीत उतरांत आसा सतानी उता जावन आसा दैवीक सक उतार करता जिवीत. उता देवाचे उतार बापाचे उता सर्गेचे उता सस्नाचे उता देवाचे उतार बापाचे उता सर्गेचे. आनी देखून मोइजेन एक पितूळचो सोरोप केलो. सरस्परान सांगल्या बरीत मोइजेन केलें. मोइजे सरस्पाचे उतार आयकून ते पाळटालो. पूण लोक मोइजेन सांगलें पाळिनातलो. पण जेन्ना कश्ट आयलेल्या वेळार मोइजे सशीं ते पाटी आयलेल्या वेळार मोइजेन देवाक उलो मारलेल्या वेळार देवान कितें सांगलें तशेंच मोइजेन केल्ल्या वेळार तांकां सतमान दिवचें पडलें. निमाणे भाव भयणीनो देवाचें उतर आयकल्या उपरांत आमी संवसारा फाटी वेता जाल्यार तो संवसार तुका सरपा बरी गिळटलो. आनी तो संवसार तुका सरपा बरी गिळटाना परत त्या सरपातान संवसार गिळच्या म्हळ्यार विविध रितीन तो गिळटाना थंय तो बाचाव जाय जाल्यार तुवें परत फाटीं खंय येयचें सेवाका मुखांत सरस्पर शिंत पाटी येयचे. कोणी तान येला तर तो मुजे सरची येव आनी पियो हे ह्या मुजे सरची कश्टांतल्यान आनी वचन भोगतल्यान शिकी ताका बूद आयल्यान तो म्हणलो आतां साव उठतलो आनी म्हज्या बापा सरची आनी म्हणटलो बाबा देवा विरोध आनी तुजे विरोध
पाठी हेजे पडटले. देखून देवातान तुमी पयस वचून तुमी कश्टांत आसा जाल्यार परत्यान वाट आसा. कितें देवा अशी पाठी हांगा वस्तेर येता वेळार एक शिकवण आसा. कितें म्हणून पाठी ये धांवपाचो हें पुराय हें जाल्या उपरांत बॉक्सूच्या पयलें कितें तुका आनी म्हाका आमकां एक उलो आसा. जेजूस अशी पाठी ये, देवास अशी पाठी ये. देखून आतां मैजेन तो पितळेचो सोरोप उबारलो वय मू. तशेंच आतां आयच्या दुसऱ्या वचपांत आमी नियाळ करया. फिलिपी घरां बरोवन कितें म्हणटा सांग पावलो. फिलिप घरां बरयल्या पत्रांत वचप 2:7-11. फिलिपियन्स चॅप्टर 2 verses 6 to 11. सैमान तो देव तरी आतां हें कोणा विशयान सांगलां. आतां 5वी वळ पयलें वाच तेन्ना तुमकां समजता. तुमचे मन क्रिस्त जेजूचे मन तुजें म्हजें आमचें मन क्रिस्ता जेजूचें नांव मन जावन. देखून थोडो लायन्स कुर्साचो गुर्त घालतना पयलीं सांगलें बापाचें. आनी जेजूचें मन कितें जावन आसलें. जेजूचें मन बापाचें तें मन जावन आसलें. ताजें मन नितळ आसलें, पवित्र आसलें, भाग्यवंत आसलें, पातकावी नासलो, कथावी नासलो, निश्कळंक तो आसलो. नितळ मन असो तो जावन आसलो. देखून हांगा देवाचें उतर सांगता तुमचें मन क्रिस्ता जेजूचें मन जावन दी. सैमान तो देव आतां एका सैमान तो देव ताजो सैम देव तरी त्या समासंपणाक तो लबदोन मनीस जावन संवसाराक आयल्या वेळार त्या समासंपणाक मनशा मुखार तुजे मुखार म्हज्या मुखार आपूण देव आपूण देव आपूण देव म्हणून त्या समासंपणाक तो लबदोंक ना म्हणटा देवाचें. ताणें संवसारांत येवन म्हणत आसलें न्ही हांव सुदेव हांव सुदेव हांव सुदेव. पूण देवाचें उतर सांगता सैमान तो देव जावन आसलो जाल्यार बापाचें व्यक्तित्व ताचें तें आसलें जाल्यार बापाची संपूर्णकाय ताचें तें आसली जाल्यार जसो बाप तसो पूत संपूर्णकाय व्यक्तित्वान मात न्ही स्वरुपांत आनी कितें म्हणटा तो सारक्यांत आसलो जाल्यार तो आमचे सवय जियेत आसतना कशें पळय आमी आतां म्हणचे आतां राय आसा पर्ज आसा वय मू. राया बरी रावल्यार आनी पर्जे बरी पळयल्यार फरक आसा वय मू. पूण तो राय पर्जे सवय पर्जे बरी जियेल्यार कशें जाता. आतां जावं पुरो हांव तुमच्या हांगा तुमचो धाकल्याक आमी तुमचो वडील देखून हांव वडील तुमी सडील. हांव वयर तुमी सकला हांव व्हरतो तुमी पुराय ल्हान हांव धनी तुमी पुराय. अशें आसल्यार कितें जाता या हांवें तुमचें सांगता हांव कोणूच न्ही कितेंच न्ही. हांव तुमचो वडील न्ही हांव तुमचो बापूय न्ही हांव तुमचो कालें धनी न्ही. हांव तुमचें सांगत आतां आमी सक्कड एक बाबा भयणी सांगाता अर्गां दिता उपकार जेजू हांव बावटा आतां म्हजें थंय हांव बावतो जो हांव गा सक्कड भावां भयणी बरी आमी सक्कड आसा जाल्यार कोणाचें पदवी लेखिना अधिकार लेखिना वटपण लेखिना शिकाप लेखिना कांयच गिरेस्काय लेखिना कांय ना. सक्कड आमी समान रितीन आसल्यार सांगा म्हजी असली काल म्हणटा म्हजो असली स्वभाव हांवें कितें दवरला देखीक दवरला न्ही. आनी तुमचे सवय तुमच्या सांगाता समा संपनान हांव आसा न्ही. जेजू तसो जालो मनशान सवय. सैमान तो देव जावन आसलेलो संवसारांत देव सिंहासनाचेर बसोंक ना. सैमान तो देव जाल्यार ताणें परमोंक ना. बदलाक हे मनीस जावन तुवें आनी आमी कशें जियेत म्हज्या कंथारांत आसा न्ही. जेजू क्रिस्तो मी देवाची ती शेळी संवसाराचे रूप आमकां लेली. जेजू क्रिस्तो मी देवाची ती शेळी संवसाराचे पाप काडून ल्हाना व्हडांक गरजेन पावोवन सेवा ताणें दिली. ल्हाना व्हडांक गरजेन पावोवन सेवा ताणें दिली. दुस्मानाक बोगसून ताणें आमकां देख दिली. दुस्मानाक बोगसून ताणें आमकां देख दिली. जेजू क्रिस्तो मी देवाची ती शेळी संवसाराचें पाप काडून लेले. जेजू क्रिस्तो मी देवाची ती शेळी संवसाराचें पाप काडून त्या समासंपनाक तो लबदोंक ना. बदलाक पगार मनशा सारको जावं. हांगा जेन्ना कालसांनी उंडो पेटयल्या उपरांत उदकांत आमी
कितें म्हणटा येजाक आपले आदुता वय मू आदुतान एक मागणें करूंक आसा एक ल्हानशें मागणें करूंक आसा म्हळ्यार कसो तूं देव सैम आसोनी आमच्या मनशा सैमांत भागीदार जालो तशें आमी तुज्या देव सैमांत भागीदार जावंक आमकां एक तूं नितळ कर भाग्यवंत कर म्हणून एक ल्हानशें मागणें आसा तें म्हळ्यार ते दाळ मात्र येता तें देखून भाव भयणीनो तो देव जावन मनीस जालो म्हळ्यार मनशा सैमार तो जियेलो म्हणटा देवाचो गुलामाचें रूप घेतलें खंय दुनयाचें रूप न्ही एक मनीस जावन गुलामाचें रूप म्हळ्यार गुलाम कितें करता सेवा करता कोणाची दुनयाची पळय न्ही एका मनशा रुपार तो आयलो तितलो तो खालतो जालो तितलो ताका ताणें खाली केलो खालतो केलो देखून गुलामाचे रूप घेवन ताणें आपणाक पूर्णपणी खाली केलो मनशा रुपान तो दिश्टी मनशा रुपार तो दिश्टी पडलो आनी आपणाक आतां देवान ताकाच कितलो खालतो करीत देवानच आतां ताकाच कितलो खालतो करीत तुका आनी म्हाका आमकां सोडूंच्या खातीर मनजातीचें रूप घेतलें जाल्यार आमकां सोडयता आसलें आतां हेर धर्मांत म्हणटा देव मनजाती रुपार आयलो सुकण्या रुपार जीवदाळ रुपार आयलो वय मू पूण हांगासर मनशा रूप ताणें घेवंक नातलो जाल्यार मनशा रुपार तो येवंक नातलो जाल्यार आमकां देवाची वळख जाती खंडी जाती ना आमी आनबावडटा मरी खंयते म्हणल्यार रस्नेक देव म्हणून मानता आसल्या रोमाकारां बरोवन सांपाल म्हणटा न्ही वस्वर 1:23 अमर देवाची महिमा तांणी विनाशी मनशांच्या सुकण्याच्या तांणी अमर देवाची महिमा विनाशी मनशांच्या सुकण्यांच्या मनजातींच्या आनी जीवदाळींच्या रुपण्यांनी बदलून घेतली देखून अति ल्हान जावन तांपोवन खाली जावन हो मनशा सारको तो जालो त्या दाळ मात मनशा सारको जाल्ल्या वरी मनशा रुपार तुका आनी म्हाका आमकां देवाची वळख जाली नाजाल्यार आमी हेरां बरी आनबावडटी जावन रस्नेक देवाचो स्थानमान दिवना आनी जी येते आसल्या मनशा रुपार तो दिश्टी पडलो देखून आनी आपणाक घालतो मरणा पर्यंत कुर्साच्या मरणा पर्यंत तो विधेय जालो आतां मनीस जावन तो परतून घालतो जाता वडल आमी सांगल्या प्रमाणे खंयच्या मरणाक कुर्साच्या अति नालिसाच्या मरणाक कुर्साच्या मरणा पर्यंत तो घालतो जालो देखून देवान ताका अति उंच उबारलो कोणे उंच उबारला दडलेल्या नंतर ताका उंच उबारला देखून आनी सर्व नांवांप्रास वत्ते नांव ताका दिलें उंच उबारला मात्र न्ही सर नांवांप्रास वत्ते नांवी ताका दिला अशी ताणें खुशी वेली पळया न्ही आतां बापान खुशी वेल्या बापान खुशी वेल्या ताणें दडलेल्या पुतान ताका तितलो खालतो कर संपूर्ण एका गुलामा भशेन कुर्साच्या मरणा पर्यंत खालतो जालो देखून मात संपूर्ण ताणें बापाच्या योजनान तो भरती जालो देखून बापाची खुशी ताणें पाळली देखून उंच उबारला मात्र न्ही सर नांवां प्रास वर्ते नांव ताका दिला मात्र न्ही अशें ताणें खुशी वेली बापान खुशी वेली बागवा जय म्हणून ह्या नांवाक हर एक दिंबी सर्गी सोमसारी आनी पाताळी खंयच्या नांवा बागा जय ह्या नांवाक जेजूक जेजू म्हळ्या नांवाक बागा जय हर एक दिंबी सर्गी सोमसारी आनी पाताळी आनी परगटी जय मात्र न्ही बागा जय मात्र न्ही हें सत मानून परगटी जय म्हणून हर एक जिबेन मनीस जाल्यार हर एका जिबेन परगट करी जय कितें म्हणून देवा बापाचे महिमेक जेजू क्रिस्त म्हूण सोमी जेजू क्रिस्त कितें म्हणून आसा सोमी म्हळ्यार कितें जेजू म्हणलें नांव ताका दिल्लें क्रिस्त म्हण ताका तेला येयल्लो सोमी म्हणून तो कितें जालो सोडवंदार जालो तेला येयल्लो मागलो कितें जाता सोमी म्हळ्यार सोडवंदार देव सगळे जिबेन ते कितें म्हणटा उसारी जाय सगळी दिंबी ताजे देखून आमचे कांतारान हरी एक जीब गायतेली हरी एक दिंबी मोडतेली हरी एक जीब गायतेली हरी एक दिंबी मोडतेली जेजूक परगट करतेली बापाक महिमा देतेली जेजूक परगट करतेली बापाक महिमा देतेली येया तुमी दिंबी मोडा येया तुमी
गायन करा या तुम्ही दिबी मोढा या तुम्ही मात्र ताका उंसू बारला मात्रणे हर एक दिमी मोडटले मात्रणे हर एक जीप गायतले मात्रणे ताच्या दुसऱ्या येण्या वेळा कितें जातलें उगडापणच्या बुकांत वचवर 1:7 कितें सांगता ऐका उगडापण रेव्हलेशन चॅप्टर 1:7 पळे पळे. तो येता कुपा तो बराबर देवन येतलो खूप बराबर हर एकलो ताका पळयतलो हर एकलो ताका देखतलो पळयतलो ताका कष्टिल्ल्यांचे ताका दोळे ताचेर कष्टिल्ल्यांचे ताका पडटले कुसयल्याचे ताका जर्मन मारलेल्यांचे या ताका ताजे कितें निंदा केल्ल्याचे या ताजे सिंपी उडयल्ल्यांचे दोळे कितें म्हणटाले दोळे ताचेर ताचेर पडटले पडटले संवसारांतल्यो सगळ्यो परसा संवसार सगळ्यो परजा ताचे खातीर विलाप ताचे खातीर करतल्यो वेळाप करतल्यो खंडीत जावन हे खंडीत घडतले जावन हें घडटले आमेन. आमेन देखील आमी ताका भाव भयणीनो जेजूक दिवस आसता मान तुमी म्हाका उंच उबारलेल्या वेळा हांव तुमकां म्हजे थंय जितले आमी ताका उंच उबारता जितले आमी गायन करतना स्तुती करतना न्ही तितलें हाच्या पयलीं हांवें सांगलां आमी ताजी देवाची स्तुती करतना कितें जाता देव स्तुतीच्या सिंहासनाचेर देवून येता वयर आसलो देवान येता स्तुतीच्या सिंहासनाचेर बसून स्तुती करतल्यांचेर कितें करता आशिर्वाद घालता पळया न्ही हे संवसारी मनशाक कळीत ना संवसारी मनशांक ही सता हे मिस्तरी गुट कळीत नात देखून ताका कश्टिल्ल्यांचे हर एकल्याचे दोळे ताचेर पडटले संवसारांतल्यो सगळ्यो परजा ताचे खातीर विलाप करतल्यो सगळ्यो परजा ताचे खातीर विलाप करतल्यो खंडीत जावन हे घडटले सगळे परजा देखून हांवें काल परतून तो विडियो पळयलो कित्याक म्हळ्यार आतांच्या पाप साहेबान सांगलां आनी तेणी दिला तो विडियोंत सगळें सारकें दिलां ह्या धर्माचो म्हणटा हांव हाका सत मानता तो धर्माचो म्हणटा हांव ताका सत मानता आनी आनेकलो म्हणटा हांव हाका सत मानता तांणी उसारला आनी वो म्हणटा तांणी सत मानचें त्याच देवाक आमी सत मानचें त्याच देवाक म्हणटा ताका जावा फाटीं जाप जावन मारी इमान्युएलान बरें सांगलां जेजू क्रिस्त एकलो शिवाय पातकावेन कातावेन आयबावेन तो एकलो शे उरले कोण ते पळय देव म्हणटा ते पातकांत आसले पातकी जावन जियेल्ले ते जेजूक सरी समान जावंक सादत ना म्हणटा आनी हो विडियो हांवें एका ह्या जाकाक धाडलो म्हळ्यार म्हज्या शिकोवण्या खंयचे त्या ह्या जाकान कितें जाप दिल्या कोता दीस ओल्ड बिशप इज एब्सोल्युटली करेक्ट ही स्पीक्स ट्रूथ म्हणून तो देखून हांवें सांगलें यू ऑल्सो गॉड ब्लेस यू टू गीव विटनेस टू द ट्रूथ म्हळ्यार हांवें ह्या जाका देवी तुका कृपा दिवं दी तुवें सदांच स्वताक साक्ष जावन धैर्यान उलोवंक देखून डोंट डायल्यूट म्हणचे आमी 1 लिटर उदकाक 1 लिटर दुदाक 5 लिटर उदक बरसिल्ल्या बरी ह्या सतांत आमी न्ही दुसरें कितें पळय हाका ताळ पडनातलें आमी बरसूंचे न्ही सांग पावल म्हणटा न्ही गे हांवें तुमकां आपुट्ट दूद न्ही ताणें बरसिल्लें दूद दिलें गी कालती दिलें गी म्हळ्यार स्वताचो संदेश तशें भाव भयणी हें कळ्ळें उपरांत उरलें पराय डायल्यूट कितें म्हणटात कितें आमकां गरज ना तें सोड सोडीचें देखून ताका सरी सामान कोणूच जेजूक सरी करूंक सांताक जेजू हांवें सरी करयत गी आनी खंयच्याय की कोणाक जेजू हांवें सरी करयत गी खंडीत ना कित्याक देवान सांगलां ताका ती उंच उबारला आनी हें नांव दिलां ह्या नांवा मुखार हर एक दिंबी सरगार हर एक दिंबी संवसारांत हर एक दिंबी पाताळांत कितें करतली मोडटली आनी हर एक जीब गायतली आतां पाटी वस जालें कितें 11वी वळ परतन वास आणि परगटी हर एक जिबेन देवा बापाचे महिमे कित्याक आमी परगटीचे आमी जेजूक सोमी म्हणटाना कोणाक महिमा जातात देवा बापाच्या महिमेक जेजू क्रिस्त म्हणून सोमी देखून आमी जेजूक मान दिताना जेजूक उंच उबारतना जेजूक आमी जयकार करतना बाप ल्हान जायना ओ म्हजो मोगो आसा पळय तूं ओ म्हजो म्हाका मानवाला ताचें ताका आयकल्यार म्हाका आयकल्या बरी ताची खुशी केल्यार म्हजी खुशी केल्या बरी ताका वळखल्यार म्हाका वळखल्या बरी ताका स्विकार केल्यार म्हाका स्विकार केल्या बरी कितले कडेन सांगू ना आज 12 म्हयन्यान अशें तूं आनी हांव आमी जियेता जाल्यार हेच्या शुभ वर्तमानांत आमी आयकुया जो असो शुभ वर्तमान वचो 3:13-17 देखून परत्यान आमकां परत्यान दामून सांगता एकलो शिवाय
सर्गींत हांव देंवन आयिल्लो एकलो शिवाय कोणूच सर्गाक सोडून गेल्लो ना. एक जोन्स वांजेल अवस्थ 3 वळ 13-17. सर्गीत हांव देंवन आयिल्लो सर्गींत हांव देंवन आयिल्लो मनशापोत शिवाय मनशापोत शिवाय हेर कोणी सर्गी सोडून गेल्लो ना. आतां कोण सर्गांत हांव देंवन आयिल्लो कोण देखून जुवाच्या वांजेलांत हांव 14 वळ 6 सांगता न्ही जेजून सांगताना पळया न्ही आमकां कितले सत आसा पळया. म्हजे मारिफात गेल्या शिवाय कोणूच बापा आसाशी. आतां बापा आसाशी जावन आयिल्लो कोण आनी बापा आसाशी व्हरता कोण. आतां बाप आसा शिवेची वाट कोणाक सारकी कळीत आसा कोण थंय जावन आयला वय मू. आतां सबार जावन तुमी हांगा आसात पयले पटी तुमकां घालपाक तुमीच गेल्यात की कोणी आपोवन येयल्लें. कोणी आपोवन येयल्लें कोणी वसनांतल्यान आपोवन येयल्लें वय मू. आं हांगाय थोडीं आतां आयिल्लीं आसात सीदा तुमी आयल्यात की तुमकां कोणी आपोवन हाडिल्लें. कोणे आपोवन हाडिल्लें कोण हाजे पयलीं हांगा आयिल्ल्यांत तांणी आपोवन हाडलें वय मू. आतां तुमी जायत्यांक आपोवन हाडलां वय गिनी. कोणाक आपोवन हाडलां हांगा आयिल्ल्यांक आपोवन हाडलां की हां म्हळ्यार आमी खाली धाकले दिवचे. देखून आज 100% तुका आनी म्हाका आमकां कितें आसा शुअर्टी आसा. एकलो आसा थंय जावन आयिल्लो शब्द मनीस जालो सर्गींत हांव तो देवलो बापा धाडलो तारोक तो शब्द मनीस जालो सर्गींत हांव तो देवलो बापान ताका धाडलो तारोक तो मनशाचे रूप घ्या मनशाचे जेजू सर्गाक सोडलो जेजू सर्गाक सोडलो आल्फा ओमेगा पयलो निमानो रंबानियन जावन सधे आल्फा ओमेगा पयलो निमानो रंबानियन जावन सधे. तूं कितले कडेन आमकां सत अशें परगट जाता पळय न्ही. सर्गींत हांव न्हू देंवन आयिल्लो मनशापोत शिवाय मनशापोत म्हणजे जेजू एकलो शिवाय हेर कोणी सर्गी सोडून गेल्लो हेर ना. कोणूच सर्गा सोडून गेल्लो ना. अपोस्तलाच्या कृत्यां वचपा 1 आनी 10 Acts chapter 1 and verse 9 and 10. ताणें इतलें सांगून जातच ते पळोवन आसतना ते पळोवन आसतनाच ताका वयर वयर उबान ताका वयर वयर उबान व्हेलो आनी तांच्या दोळ्या मुखा वयलो ताका एक कुपान लिपयलो अशें सडत वेताना आनी ते आनीक मळबाकच दिश्ट लावन आसतना दोवे वस्तून न्हेसलेले 2 जण एकाच सणे तांचे सरशीन उबे जाले. जेजूक वयर उबान व्हरतना तांच्या मुखार ते हजर जाले आनी ते कितें म्हणाले. ते म्हणाले गलिलियाच्या मनशानो तुमी अशे मळबाक दिश्ट लावन कित्याक उबे रावल्यात. हो तुमचे मदलो वयर उखलवेला तो जेजू जसो तुमी ताका सर्गाक सोडून वेतना पळयला तसोच परत्यान येतलो. पळया सर्गाक तान आयिल्लो सर्गाक सोडून पण हांगा परतून कितें म्हणटा देवाचे उतार परत्यान जेजू मेलो जेजू जेवण जाला जेजू नव्यान येतलो जेजू नव्यान एपटे आयला आयिल्लो गेला परतून येता तुका आनी म्हाका आमकां हां व्हरूंक डावट आसा गे दुबाव आसा गे डावट जाल्यार आवट तुका व्हरचो ना. पळय न्ही भावन आमी कितले भागी आमकां देवाचे उतर कशें एक आमकां तयार करता न्ही कशें आमकां संपोवन ताणें जेजूच्या हातान घालता. जेजूच्या हातान पडल्यार आमी सुरक्षीत वय न्ही ना गे वय मू संपोवन तारण दुबाव आसा. जेजूच्या एकवटांत रावल्यार जेजूच्या मोगान जेल्यार ताच्या उजवाडान चल्ल्यार ताका सत मारल्यार ताका उलो मारल्यार जेजूक आमचो स्वामी म्हूण स्विकार केल्यार आमी सुरक्षीत वय मू. खंडीत तो आमकां बापा सरशींत व्हरता वय मू आनी कोणाच्या बापाय सरशीं व्हरचो ना मू. आतां वास जॉन 14:6 हांवूच जेजून ताका जाप दिली हांवूच वाट सत आनी जिवीत म्हजे मारिफात गेल्या शिवाय कोणाच्यानी बापा सरशीं वचोंक जायना. देखून एकच वाट तो सोम्या एकच वाट तो धन्या एकच वाट तो सोम्या
एकच वाटून दुनिया म्हज्या जिविताची एकच तो वाट म्हज्या जैताची म्हज्या जिविताची एकच तो वाट म्हज्या जैताची एकच वाट एकच वाट तो सौम्या एकच वाट तो दुनिया एकच वाट तो सौम्या एकच वाट आतां पाटी जशे मोयचेन अरण्यान आतां चलपाक पळया. उबारिल्लो पोरण्या तेस्तामेंतांत इस्रायल परजेक त्या विखाळ सर्पांत बाचा करचे खातीर पितळच्या सर्पाक उबारलो. आतां हांवें सोरोप म्हळ्यार कोण पाताक पळय मग नव्या तेस्तामेंतांतले सोरोप कोण नव्या तेस्तामेंतांतले सोरोप कोण पाताक. आतां पाताक तुजें तें हाडटा कोण एक नाडलें कोणें हां कोणें तरी नव्या तेस्तामेंतांत तुका सोरोप सापचें म्हळ्यार अर्थ कितें सैतानान तुका नाडून तूं पातकांत पडिल्ल्या वेळार तूं मरताय. कसलें मरण तें पातकाची मजुरी मरण. ह्या मरणांतलें तुका सोडयता कोण आतां आयका जशे मोयचेन जशें मैजेन अरण्यान सर्पाक उबारिल्लो अरण्यात सर्पाक उबारलो तशे मनशा तशें मनशा पुताक ऊंच उबारूंक जाय ऊंच उबारूंक जाय. तवळ ताका सतमान तुवें पाताक आदारून त्या पातका वरवीं तुजें नास तुवें आपणायलाय तर त्या पातका वरवीं तुजो नास तुवें जोडलाय तर आतां कितें करचें तवळ ताका सतमान दिचें कोणाक पितळेच्या सर्पाक न्ही. तशें हर एका पातक्यान तवळ ताका सतमानतेल्या हरी एकल्याक हर एका पातक्यान जेजूक सतमानतान कितें जाता सासनीक जिवीत लाभतलें. परत तुका जिवीत लाभता. देखून आमी म्हणटा पातका तावन सोडका देव संवसाराक पातका तावन सोडका देव संवसाराक सर्गे चवथो दारवटो सर्गे चवथो दारवटो हालेलुया हालेलुया हालेलुया. देखून ताका सत मानतल्याचो नाश जायना. देवान संवसाराचो असोय मोग केलो की ताणें आपल्या एकल्याच पुताक ओपून दिलो ताका सतमानतेल्या कोणाचोच नाश जायना जावच्या. जेजू संवसाराक येवंक कारण कोण जेजूक संवसाराक ताच्या कुशेन येयल्लो गी तूं आनी हांव आमी पाताक नाश जाताना पळयलां तुज्या म्हज्या आमच्या रचनारान आमच्या सर्गीच्या बापान ताका पळोवंक जायना आपणाचीं भुरगीं नांव सांग वेचीं. देखून तुजो मुजो आमचो ताणें इतलो मोग केला की तुमकां आनी म्हाका आमकां परत ताणें आपणाची भुरगीं म्हूण स्विकार करच्या खातीर आपल्या क्लास पुताक ताणें संवसाराक धाडलो. ताका सतमानतेल्या आतां धाडलो म्हणटना जावना धाडलेल्याक तुमी सत मानतात जाल्यार कोणाचोच नाश जायना जावच्या. धाडलेल्याक तुमी सत मानतात जाल्यार जोन्स म्हणजे वचो 6 आनी वर्ड 29 कितें म्हणटा जॉन 6:29 जेजून तांकां जाप दिली देवान धाडलेल्याक तुमी सतमानिसे तुमी सतमान दिसे हिस्स ताका मानता ती करनी. देखून पयलें भाव म्हयनो इतलें देवाचें उतार आयकोन देवान बापान धाडलेल्याक आमी सत मानिना तर देवाक महिमा जायना. हिस्स ताका मानता ती करनी म्हणटा जो देवान धाडलेल्याक आनी देवान कोणा धाडलो आतां आयकलें संवसार इतलो मोग केलो की ताणें आपल्या एकल्याच पुताक धाडलो ताका सत मानतले सो कोणाचो क्रिस्तांचो म्हूण बरो ना ती कातोलिकांचो म्हूण बरो ना. देखून हांव काल ती साक्ष इल्ली आयकली हांवें पयलें ताजें नांव दुसरेंच आसलें तो अन्य धर्माचो पूण जेजूक वळखल्या उपरांत तो म्हणटा आसतना हांव पवित्र पुस्तक बायबल मात्र वाचता न्ही तो बूक म्हणटात आसतना जेजूक मात म्हजो सोमी म्हूण स्विकार करता म्हणटात. ताका बाच्या व्यासागी ना हें गरजेचें.
तूं धर्मांत ये नाका, तूं जातींत नाका, पूण तूं कोणांत ये जेजूक तुजो स्वामी म्हणून स्विकार कर. जेजूस म्हजो स्वामी म्हणून म्हज्या म्हणटा न्ही, कोणें म्हज्या खातीर उसारल्यार जायना. आनी ताका देवान मेल्ल्यांतलो उठयला, जिवन जावन तो सर्गा सोडून गेला. सर्गींत हांव देंवन आयिल्लो बापा सरशी सर्गीं सोडून गेला. वय आतां आयकलें मग सत मानशी तर तुका तुमी सकट सत मानतात मग, तर आमकां सगळ्यांक सोडवून सत मानिनातलेल्या हां केस्त सत मानतल्यांक पेस्त, सत मानिनातल्यांक केस्त. हां बरें आयकलां तुमी. मुखार आयका. कित्याक देवान आपल्या पुताक संवसाराक धाडलो संवसाराची नीत करच्या ताका जड्ज जावन दडवना भाव भयणीनो. जेजूक संवसाराक निती करता जावन जड्ज जावन धाडूंक ना, तुजी म्हजी आमची झडती करूंक धाडूंक ना. तो तुजी म्हजी आमची झडती करूंक तनकी करूंक येवंक ना. कित्याक धाडिल्लो बगार ताचे मारिफात संवसाराची सडवण जावच्या सोडवणे खातीर धाडिल्लो. देखून सैतानाच्या पासांतले जेजून म्हाका सोडयले दुस्मानाच्या आयजात. जेजून म्हाका सैतानाच्या पासांतले जेजून म्हाका सोडय इजाता जेजून म्हाका निवारले. देखून दुसऱ्या देवा विशयान म्हणटा उलयतना पळय भियेतात. कित्याक ते देव झडती करतात, नीत करतात, तुका शिक्षा दितात. वय मू पूण जेजू तुका शिक्षा दिवंक आयिल्लो गी, तुजी नीत करूंक आयिल्लो गी, तुका बेश्टोवंक आयिल्लो गी. कित्याक आयिल्लो वास्तव कित्याक देवान आपल्या पुताक संवसाराक धाडिल्लो संवसाराची नीत करच्याक न्ही. पगार ताचे मारिफात संवसाराची सडवण जावची. संवसार आखेर जाता पर्यंत तुजो म्हजो आमचो संवसार आखेर जाता पर्यंत मनीस हर एकल्याक एक अवकाश आसा. निमानी घडी पर्यंत अवकाश आसा जेजूक वळखूंक आनी जेजूक स्विकार करन सत मानून जिवीत जोडूंक, ससनाचें जिवीत जोडूंक. कोणाक सांगतना धैर्यान सांगा. तूं आतां जीव आसा देखून तुका अवकाश आसा मेल्ल्या उपरांत. तूं आतां सत मानताय जाल्यार खाली सत म्हणून मान. जेजू स्वामी म्हूण स्विकार कर. तुज्या पातकां खातीर ताणें रगत वारयलां, कुर्सार मेला म्हूण तूं वळखून घे. आनी तुका कितें मेळटली? सडवण मेळटली. पूण क्याक? फ्री गिफ्ट दिवंक आसा. कितें दिवंक आसाय? त्या करूंक आसाय, हे कितें दंडोवनी प्राजीत करूंक आसाय. खाली सत मानल्यार अबा अन्य धर्माच्या हे बरें भाग ना भाव भयणी. तुका आनी म्हाका आमकां हें कळीत जालां. धर्माक उदारपण, धर्मार्थ देणे. आनी उपरांत पुताक सत मानतेल्याची नीत जायना. पळय न्ही, पुताक सत मानतेल्यांनी भिवची गरज ना. नितीची गरज, नितीची खाली म्हणटात भिरांत जावन दी, झडतेची भिरांत तुका आनी म्हाका गरज ना. पूण जो कोण ताका सत मानिना तो देवाच्या एकल्याच पुताक सत मानिना. ह्या कारणा पासून ताची नीत जावन गेल्या. देखून तूं सत मानता जाल्यार नितीक भिवची गरज ना, झडतेक भिवची गरज ना. आतां म्हणजे आतां म्हजे सवेन तर तुमी आसात आनी तुमचे सवेन हांव आसा. आमी एकामेकाची झडती करता न्ही. एकामेकाची झडती करची गरज गी. आतां आमी माया मोगान आसा जाल्यार कुटुंबांत शांती समाधानांत आसा, एकवटांत आसा, हांव एकामेकाच्या सुखा दुखांत वांटेली जावन आसा, एकामेकाक कितें जाय तेंकलें त्याग सॅक्रिफायस करून आमी जिवन आसा. आमी एकामेकाची तनकी करची, नीत करची, झडती करची गरज आसा. तरी जेजूच्या एकवटान जिवन आसतना तशेंच तूं ह्या संवसारांत ताचे रास तुवें जोडलां, ताचे सवय तुजो एकवट जाला, ताका तुवें स्विकार केला, ताणें तुका स्विकार केला, ताजी शांती तुवें आपणायल्या, ताजो मोग तुवें आपणायलाय, ताजी नीत तूं पाळून आसाय. झडतेक भिवची गरज ना. तो तुजी नीत करूंक येवंक ना. तुका कितें दिवंक आयला? हांव आयला जिवीत दिवंक.
देखीक तेंच जिवीत जेजून तुका आनी म्हाका आमकां तें जोडून दिलां तें आमी होगडावचें नाका. देखून ह्या सतांत ह्या कुर्सांत आटापून आसा तो संदेश जिवीत असो सोडवणी असो मात्र न्ही ह्या कुर्साच्या गुर्तांत आटापून आसा संबंद बापा सोवे आनी तशेंच आमच्या पेल्या भावा भयण्या सोवे मात्र न्ही ह्या कुर्सांत आटापून आसा. जैत आतां बावटे म्हणटा आमी बावटे कित्याक उबारतात बावटे उबारलेलो असो अर्थ कितें खंयच्याय देशाचो बावटो उबारला म्हळ्यार अर्थ कितें जैत वयमू. आतां कारगिल झूज जालें झुजांत आमचें सैन जिखलें त्या कारगिल त्या हाज्या पर्वता दोंगरांत तांणी कितें उबो केलो तशेंच आज तुका आनी म्हाका आमकां जैत लाभलां म्हळ्यार सुचन कितें संकेत कितें रुजवात कितें ओडो आयकलें कुर्साचो संदेश नासतल्यांक एक पिशेपण पूण आमकां देवाच्या सामर्थ्याची रुजवात देखून त्या देवाच्या रुजवातीची साक्ष या रुजवात जेजून आमकां त्या कुर्सार काळून रगत वारोन आमची सोडवण करून आज आमकां जैतांत भागीदार केला. देखून सदांच ताका विश्वास रावया मात्र न्ही ह्या सताक आमी साक्ष जावन जिवंक ताजो आदार आनी आशिर्वाद करपा मागया. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी आमेन. काणी बापा मोठ्या वैराची भक्तीत समर्पित आहे काणी मोगाची काणी का संगी भेटका जिणी आमची स्वीकार करून पावन कर भेटवणी आमची स्वीकार कर पावन कर काणी आमची मोगा सोरोकाचा तुका भेटोवची सर्वीच्या देण्यारी भरजेली आमची कृपा देजी आमच्या जिणी मोगाची स्वीकार कर पावन कर काणी आमची मोगा सोरोकाचा तुका भेटोवची सर्वीच्या देण्यारी भरजेली आमची कृपा देजी आमच्या जिणी मोगाची. म्हज्या भावानो आनी भयण्यानो म्हज्या आनी तुमचें बलिदान सरपदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावून तुमी मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या निकेपयच्या विचार वाक सगळेच पावल मानून घेव. सर्गींच्या मोगळा बापा तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या कुर्साच्या मरणा वरवीं आनी रक्ताच्या वरवणे वरवीं आमच्या पातकाच्या बॉक्सांनी तुवें आमकां जोडून दिवन परत तुवें आमकां तुजें भुरगें म्हूण स्विकार केलें आसता. सदांच तुका विश्वासी रावंक आनी तुज्या उतरा प्रमाणे पवित्रपणान जिवंक तूं आमकां करपा दी. हें मागणें करता हांव त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवे सर्वेस्पो तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो आमची काळजो भारुया सर्वेस्पराक उबारता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्पदरान ससनाच्या देवा सर्व खाळी आनी सर्वांत जेजू क्रिस्ताच्या मोगाच्या पुतावरी आम तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितेसो आनी आमच्या फायद्यासो. त्या तुज्या अनंत शब्दा वरवीं तुवें सगळें रचलां पातकांतले आमकां सोडोवच्या काम स्वतारो करून तुवें ताका पाठयलोय. पवित्र आत्म्यावरी आमकां आमच्या उदारण ताणें कूड घेतल्यान तो मौन हेसालो आमच्या खातीर कुर्सार आपले हात विसरून ताणें कश्मरान सोंसलें मरणाचें जैत व्हरून पुना जिवंतपण ताणें उगड्या पेंग केलें. अशें ताणें तुजी कुशी पडली आनी पवित्र परजा तुका आज झडून घेतली. देखून देवदूतान समज भक्तां सांगाती तुजे महिमेचें कीर्तन एका स्थळ्यान आमी गायता. दरबाराचो सर्वेस्व तो सर्गानी संसार भरला तुज्या वैभवान उत्सवी तुका जय जय. सर्वेस्वराचे नावी येता ताका जय उत्सवी तुका जय जय उत्सवी तुका जय जय. बापा खरोच तूं पवित्र
तू सगळ्या पवित्रपणाची झर तुझ्या त्या पवित्रात म्यादाडून इंदेने पवित्र कर म्हणून आम्ही मागता जाऊन दिदी आमकां आमच्या समेत गुस्ताची कूड आणि रगत आपल्या क्वेश्चन कस्टमरां सुसुकवेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो आनी तो आपल्याशें सांग दिलो आनी म्हळें ओ तुमी समेज घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत ती समर्पणची तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्याशें सांग दिली आनी म्हळें तुमी समेज घेयात आनी आतलें पियेयात म्हज्या रक्ताची काल्स नव्यान ससणे कराराचें रगत पातकाचे मगसाने मेळच्या तुमचे पासत आनी समेज मनशां पासत तें वारवतलें आनी तुमी म्हज्या उडासा करात बाबर तसो गोट परगटोया जेजू मेलो जेजू जीवन जाला जेजू नव्यान येतलो बाबा जोच्या मोरना स्वताचे पुन्हा जिवनपण असो मी भक्तीपण उडास करता ओ जिविता सोंडे सुरवेची कास तुका आमी समर्पिता तुझे मुखार येवं तुवें सेवा करूं तुवें आमकां फोव केलें देखून आमी तुका दिन वाचता जेजूची कुडान रगत सवतला आमी सुमेज तांक पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतान मागता सरस्प्राके प्रिथमेचे विस्तारलेले तुझे पवित्र सभेचो म्हणजे देवपर जसो तुझ्या पुताचे कसा सुमी सोडवून दामोळ खाल्ल्या बावट तसं आमचे बावट गट करतीर कर तसे कोटात आमी जे शंकर तसं दैवीक प्रिती मोगान सदांच आमी वाडा शंकर पुन्हा जिवनपण असो बरोसो धरून कोण मेल्या आनी त्या सर आमच्या भाव भयणींचे तूं काकळूत कर तांकां तुजे इश्टागती मेल्या समेज तांक तुजें तें परत जळीत मुखामळ पळोवंक तो फावो कर आम्हा समेस्तांची दया कर म्हणून आमी मागता आमकां आमरे देवाच्या सांगाती बगेन धर्मदुतांनी सर्व कळी तुका मानवल्या आनी त्या सगळ्या भक्तां बाराबार ससण्याच्या सुखान तूं आमकां वांटो दी तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक तूं आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पद वेदार भापा सर्वांदान आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना आमच्या सुम्या सोडूंदरच्या आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें तें प्रार्थनात आमी धैर्य घेवन म्हणया आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुजी खुशी सर्गात आसता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेले आमकां दिता तशेंच आमची पातकां भोगोस आनी आमकां तूं ताळमेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतले तूं आमकां निवार सरस्परा सर्वायटांतले विघ्नांतले अनवरांतले अवघडांतले सैतांच्या पासांतले दुस्मांच्या हातांतले नात्यार मोरणांतले ताच्या कोडेपणांतली वडण्यांतली ताळण्यांतली पातकांतली संवसारीक ग्रेसकाच्या आशांतली मारे कारकस्ते पिडेस्टुडंतली सर तरेच्या काळोखांतले सर रितीच्या आपायांतली सदांच तुमकां निवार देखून ह्या जिवितांत सवस काय दादोस काय संपूर्ण काय सोसणी काय कुशलकाय तशेंतल्यान विकाय तुमकां दी सर्गींचें भाग आनी आमच्या सोडून राज क्रिस्ताच्या आनी भरोशान अत्रेक तेलांक आमकां तुज्या उदार काकुलतेन सर पातकांतली तूं सुटेन सर आकांतांतली सदांच तुमकां वाटाय कित्याक राजवटकी पदवेनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्म तांबड्यान तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती हांव तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुजे पवित्र सभेच्या बावर्ताचेर आनी आमच्या बावर्ताचेर तुजी दिश्ट घाल तुजे कुशा प्रमाण तिका आनी आमकां शांती देणे कोटान सांबाळ तुजे त्या रस बरसले त्या ससनाच्या ससनाक सुम्याची शांती सदां काल तुमचे सुव्या आसूं एकामेका शांती दिया शांती तुमकां देवाचे शिळये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर देवाचे शिळये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर देवाचे शिळये संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी मी आज जेजू क्रिस्ता तुजी कुडन रगत आमी संक पेता हांव ती आमच्या जट्ट्यांनी की आसतडेन जावं पूण तुज्या काकुलतेन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडींक बोलेकेन वखद तेंचा पळय जेजू देवाची ती शेळी संवसाराचे नामा सर्वांचें पाप काडटा ती या शेळयेच्या जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी सुम्या तुमचे भितर येवनचे म्हाका फावो ना पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली क्रिस्ताची कूड आनी रगत आमकां आमच्या ससनाच्या जिविताक सांबाळूं बापान म्हाका जीव दिला जेसून मोसो मोग केला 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 बापाच्या
मोजो मोकेला बापान म्हाका रोसून पोतान म्हाका पोसून आत्म्यान म्हाका घाट केला बापान म्हाका रसून पोतान म्हाका पोसून आत्म्यान म्हाका घट केला बापान म्हाका जीव दिला जेजून म्हजो मोग केला बापान म्हाका जीव दिला जेजून म्हजो मोग केला जेजून कुसार मरून जेजून रगत वारून म्हाका ताणे तासो केला जेजून कुसार मरून जेजून रगत वारून म्हाका ताणे तासो केला बापान म्हाका जीव दिला जेजून म्हजो मोग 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 केला